ಕೊಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ ಹಾಗೆ वीडियो चंक पावर है ने तंगेला असतो तुम तंग घेऊन दिलं ना कोणा पेटे मला त्यांनी पेटे ओके ओके व्हॉट्सअप नंबर ಗೆ ಕಸಲ್ ನಂಬರ್ ಗೆ ಸಂಗ್ಲಾರೆ ತಂಗ ಪೆಟ್ಟೆ ತಂಗ ಹಂಗೆಲ್ಲ ನಾವು ಹಂಗೆಲ್ಲ ಪುಸ್ತಕಗಳು ಕೊನ ಗಾಲ್ ಪೆಟ್ಟೆ ಹಂಗೆಲ್ಲ ಹೆಂಜಾವ ಹಂಗೆಲ್ಲ ನಾಜೆಲ್ಲ ಸಮಜ ತನ್ನ ಹಂಗೆಲ್ಲ ನಾವು ಹಂಗೆಲ್ಲ ಹಂಗೆಲ್ಲ ವಾಟರ್ ಮಾರ್ಕ್ ಕಾಚೆ बरोबर ते पूर्ण पेटे तन्ने गालच्या गाल त्या दीपकाच्या मला भेटलं संदीप पेटे चालू पैसे
श्रीराम जय राम जय जय राम हरिनामाचा प्रताप पहा सांगेन मी दाखिला नाम स्मरणे करिता ध्रुव अडळ पद पावला श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम उपमन्यु बाळका सिंजाने क्षीर सिंधू दिदला जाविंदर जोगिने जाने शिष अमर केला श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम गोपी चंदना जाने हरीचा चरण लक्ष लाविला देव गेले सत्व पाहिला सिरियाळाचा खरा श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम वधिले बाळक दिदले भोजन सत्व धीर तो खरा राम नाम उच्चरा जन्माचे सार्थक करा श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम आणि एक मी तुम्हा सांगतो शिबी चक्रवर्ती अपुले मांस त्याने चोखिले काल
राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम तृण बांधुनी शिरवी कोणी घेतिला तिगारी हरिश्चंद्र राजाने वाविले लोभाघरी पाणी श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम आवुट कोणी स्वर्ण दीधले मणिकर्णिके साथीला वशिष्ठ अमुचा गुरुदेव मिला काशी
चारुमङ्गलम् रामचन्द्राय जनकराजजा मनोहराय मामकाभीष्टदाय महितमङ्गलम् देवकी सुपुत्राय देवदेवोत्तमाय भावज गुरुवराय भव्यमङ्गलम् पुण्डरीकाक्षाय पूर्णचन्द्रवदनाय अण्डज वाहनाय अतुलमङ्गलम् रामचन्द्राय जनकराजजा मनोहराय मामकाभीष्टदाय महितमङ्गलम् विमलरूपाय विविधवेदान्तवेद्याय सुमुखचित्तकामिताय शुभदमङ्गलम् रामदासाय मृदुलहृदयकमलवासाय स्वामी भद्रगिरिवराय सर्वमङ्गलम् रामचन्द्राय जनकराजजा मनोहराय मामकाभीष्टदाय महितमङ्गलम् रामचन्द्राय जनकराजजा मनोहराय मामकाभीष्टदाय महितमङ्गलम् कोसलेशाय मन्दहासदासपोषणाय वासवादिविनुतसत्वराय मङ्गलम् रामचन्द्राय जनकराजजा मनोहराय मामकाभीष्टदाय महितमङ्गलम् कोसलेशाय मन्दहासदासपोषणाय वासवादिविनुतसत्वराय मङ्गलम् रामचन्द्राय जनकराजजा मनोहराय मामकाभीष्टदाय महितमङ्गलम् कोसलेशाय मन्दहासदासपोषणाय वासवादिविनुतसत्वराय मङ्गलम्
हरि मेळैतले गुरु है आमगेले विनयान चरण ही धरता विनयान चरण ही धरता गुरु चरणाक वंदन करता गुरु चरणाक वंदन करता आवसु बप्पुसु गुरु आणि देवु आवसु बप्पुसु गुरु आणि देवु हंचेरी भक्ति दवरता हंचेरी भक्ति दवरता विसरू कनाच है कर्तव्य आमचे विसरू कनाच है कर्तव्य आमचे गुरु कृपे क्षेमान भरता गुरु कृपे क्षेमान भरता गुरु चरणाक वंदन करता गुरु चरणाक वंदन करता हरि मेळैतले गुरु है आमगेले विनयान चरण ही धरता विनयान चरण ही धरता गुरु चरणाक वंदन करता गुरु चरणाक वंदन करता सद्गुरु नारद मुनिल कृपेन वाल्मीकि जपूत करता सद्गुरु नारद मुनिल कृपेन वाल्मीकि जपूत करता आदरान ते मरा म्हणले आदरान ते मरा म्हणले राम प्रेमान धरता राम प्रेमान धरता गुरु चरणाक वंदन करता गुरु चरणाक वंदन करता हरि मेळैतले गुरु है आमगेले विनयान चरण ही धरता विनयान चरण ही धरता गुरु चरणाक वंदन करता गुरु चरणाक वंदन करता गुरुची ब्रह्मा गुरुची विष्णु गुरु शंकर म्हणताती गुरुची ब्रह्मा गुरुची विष्णु गुरु शंकर म्हणताती आ आ गुरुची विष्णु गुरु शंकर म्हणताती चरण धर का म्हणता तू चरण धर का म्हणता तू गुरु कृपा जन जाणताती गुरु कृपा जन जाणताती गुरु श्री राम जय जय राम श्रीराम जय जय राम आ मंत्र ई मंत्र ನೆಚ್ಚಿನಿ ಕೆಡಬೇಡ ಸೋಮಶೇಖರ ತನ್ನ ಭಾವೆಗರುಹಿದ ಮಂತ್ರ ಸೋಮಶೇಖರ ತನ್ನ ಸತಿಗೆ ಪೇಳಿದ ಮಂತ್ರ
राम मंत्र जपिसो हे मनुजा राम मंत्र जपिसो हे मनुजा राम मंत्र जपिसो हे मनुजा आ मंत्र ई मंत्र श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम राम नाम उच्चरा जन्माचे सार्थक करा नाम स्मरणे मुनिजन तरले तारक मंत्र स्मरा श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम हरिनामाचा प्रताप पहा जागेन मीरा किला नाम स्मरणे करिता ध्रुव अडळ पद पावला श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम उपमन्यु बाळकासी ज्याने क्षीर सिंधू निधला जाविंदर जोगिने जाने शिशावर केला श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम गोपीचंद राजाने हरीचा चरण लक्ष लाविला देव गेले सत्व पाहिला सिरियाळाचा घरा श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम वधिले बाळक दिदले भोजन सत्व धीर तो खरा राम नाम उच्चरा जन्माचे सार्थक करा श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम आणि एक मी तुम्हा सांगतो शिबी चक्रवर्ती अपुले मांस त्याने चोखिले कामुनी अपुल्या हाती श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम मयूर ध्वज राजाचे देह घातला करवटी आनंद झाला सुरवर धन्य धन्य झाला भूपती श्रीराम जय राम जय जय राम
रामचन्द्राय जनकराजजामनोहराय मामकाभीष्टदाय महितमङ्गलम् कोसलेशाय मन्दहासदासपोषणाय वासवादिविनुतसद्वराय मङ्गलम् कुङ्कुमोपेतचन्दनादिचर्चिताय हारकटकशोभिताय भूरिमङ्गलम् ललितरत्नकुण्डलाय तुलसीवनमालिकाय जलजसदृशदेहाय चारुमङ्गलम् रामचन्द्राय जनकराजजामनोहराय मामका वासवादिविनुतसत्वराय मङ्गलम् रामचन्द्राय जनकराजजामनोहराय मामकाभीष्टदाय महितमङ्गलम् कोसलेशाय मन्दहासदासपोषणाय वासवादिविनुतसत्वराय मङ्गलम् पर्तगाळिमठाधीशम् रघुवर श्रीरामा का नमन करता रघुवर श्रीरामा का नमन करता यदुपति वीर विठ्ठला
यदुपती वीर विठ्ठलाक नमन करता रघुवर श्रीरामाक दशरथ नंदन परम पुरुषाक नमन करता वासुदेव रुक्मिणी मन तोषाक नमन करता दशरथ नंदन परम पुरुषाक नमन करता वासुदेव रुक्मिणी मन तोषाक नमन करता कोसलेश भरत प्रिय श्रीशाक नमन करता केशव मथुरापति निर्दोषाक नमन करता विश्ववन्द्य गुरु विश्वरूपाक विश्वव्यापक शुभचरिताक नमन करता रघुवर श्रीरामाका नमन करता रघुवर श्रीरामाका रावण रिपु सद्गुण गणधामाक नमन करता नवनीत नट रक्कस भीमाक नमन करता रावण रिपु सद्गुण गणधामाक नमन करता नवनीत नट रक्कस भीमाक नमन करता जीवोत्तमानुता विजय रामाक नमन करता देवकी सुत दामोदर श्यामाक नमन करता सर्वशक्त हरि सर्वेश्वराक सर्वोत्तम मोद विठ्ठलाक नमन करता रघुवर श्रीरामाक नमन करता रघुवर श्रीरामाक नमन करता यदुपती वीर विठ्ठलाक यदुपती वीर विठ्ठलाक नमन करता रघुवर श्रीरामाक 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 नमो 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 ಎನ್ನಿ ಗುರುಗಳ ಪಾದ ಪದುಮಗೆ ರಾಮ ವಿಠಲರ ಪಾದ ಸದಾ ಭಜಿಪಗೆ ನಮೋ ಎನ್ನಿ ಗುರುಗಳ ಪಾದ ಪದುಮಗೆ ರಾಮ ವಿಠಲರ
विद्याधिराजतीर्थानां करकञ्जसमुद्भवम् कुशस्थली नगर महामठाधी प्रतिष्ठापनाचार्य दिव्य श्री भवानी शंकर पादारविंदाराधक मधुविद्या प्रवृद्धये गौडपादाचार्य कैवल्य मठाधीश श्रीमत् पूर्णानंद सरस्वती करकमल संजात श्रीमत् सच्चिदानंद सरस्वती अनुग्रहित श्रीमत् शिवानंद सरस्वती स्वामी महाराज की श्रीमत् सकल सुरनिकर मुकुटमणि रंजित दिव्य श्रीरामदेव वीर विठ्ठल चरण कमल संतत अनुराधक श्री संस्थान गोकर्ण पर्वतगाडी जीवोत्तम मठाधीश श्रीमत् बालकानाथ तीर्थ श्रीपाद वडेर करकमल संजात श्रीमत् विद्याधिराज तीर्थ श्रीपाद वडेर वरकुमारक श्रीमत् विद्याधीश तीर्थ स्वामी महाराज की श्री संस्थान गोकर्ण पर्तगाळी जीवोत्तम मठाधीश की श्री संस्थान गौडपादाचार्य कैवल्य मठाधीश की श्री श्रीनिवास धेंपो श्री शिवानंद सालगांवकर श्री दिगंबर कामत श्री नितीन गोकर्ण श्री आर कामत श्री राजन देशपांडे श्री मुकुंद कामत मुंबई आणि श्री अनिल पै मडगाव आणि व्यासपीठाचे रेवका म्हणून विनंती करता. श्री श्रीनिवास धेंपो श्री शिवानंद सालगांवकर श्री दिगंबर कामत श्री नितीन गोकर्ण श्री आर कामत श्री राजन देशपांडे श्री मुकुंद कामत मुंबई आणि श्री अनिल पै मडगाव आणि व्यासपीठाचेरी उपस्थित उर्चकातेरी ವೇದಿಕೆಚೇರಿ ಅವು ಕಾಮಣ ವಿನಂತಿ. श्री संस्थान गौडपादाचार्य कैवल्य मठाधीश की श्री संस्थान गोकर्ण पर्तगाळी जीवोत्तम मठाधीश की जीवोत्तम सभा मंडपा भितरी माक्षान बशील लोकांनी दय करून त्यांनी मुखार येऊन आसन ग्रहण करका म्हणून हांव अनन्य भावे प्रार्थना करता. श्री रामदेव वीर विठ्ठल देवाक नमस्कार करता. श्री भवानी शंकर देवाक नमस्कार करता. श्री हनुमंत देवाक नमस्कार करता. श्री संस्थान गौडपादाचार्य कैवल्य मठाधीश परमपूज्य श्रीमत श्री शिवानंद सरस्वती स्वामीजी दिव्य चरणारविंदाक नमस्कार करता. श्री संस्थान गोकर्ण पर्तगाळी जीवोत्तम मठाधीश परमपूज्य श्रीमत श्री विद्याधीश तीर्थ श्रीपाद वडेर स्वाम्यालय दिव्य चरणांक नमस्कार करता. आमगेल जीवन भितर आजी एक भाग्याचे दिवस. आयचे धर्मसभेंतू हरिहर समागम जाल्या. द्वैत मत आणि अद्वैत मत परंपरेचे स्वामी सर्वज्ञ पीठार विराजमान जालेच. आदि शंकराचार्य आणि गुरु मध्वाचार्य हांगेल समागम जाले आज वेदिकेचेर. हे दोन्ही मठाचे केंद्र मठ देवभूमी गोंयां भितर आसा. आमगेल जीवन भितरी आमकां हरी आणि हर दोगांयचे अनुग्रह प्राप्ती जावका. महाविष्णू शयनी एकादशी दिवस योग निद्रे भितर गेलील तेन्ना जग पालन करता शिव शंकर देव म्हणील एक उक्ती आसा.
आणि इतले नाही, आम्ही गौड सारस्वत ब्राह्मण समाजाचे कोण लोक असाच त्यांनी हरिहर आराधन करचे लोक. आमगेल कुलदेव रामनाथ लक्ष्मीनारायण, रामनाथ दामोदर, कात्यायनी बाणेश्वर, नागेश महालक्ष्मी असे आम्ही हरिहर आराधन करता लोक. आज सर्वज्ञ पीठार विराजमान झालेले परमपूज्य स्वाम्याला दिव्य अनुमती घेऊन धर्मसभा आरंभ करच्याक इच्छ पावता. दीपज्योती परब्रह्म, दीपज्योती जनार्दन, दीपो हरतु मे पापम, दीपज्योतिर्नमोस्तुते. आम्ही खंयचे एक कार्यारंभ करका जाल्यार दीप प्रज्वलन करून पुण्याचे काम प्रारंभ करताचे. दीप प्रज्वलन केली हाजे वयल्यान दैवी प्रभाव आणि दैवी शक्ती वाढता आणि सन्मती प्राप्त जाता अशी म्हणून म्हालगड सांगताचे. आता परमपूज्य स्वाम्यांनी दीप प्रज्वलन करून आयच्या धर्मसभात शुभारंभ करका म्हणून हांव तांतले दिव्य चरणार विंदा भितर प्रार्थना करता. शुभं भवतु कल्याण आरोग्यं धनसंपदा, दीपेन साध्यते सर्वं, संध्या ज्योतिर्नमोस्तुते. भो दीपदेवी रूपस्त्वं, कर्म साक्षी ह्यविघ्नकृत्, यावत् कर्म समाप्ति स्यात् तावत् त्वं सुस्थिरो भव. शुभं करोति कल्याणं आरोग्यं धनसंपदा, शत्रुबुद्धिविनाशाय संध्या ज्योतिर्नमोस्तुते. अज्ञान मळील अंधकार निर्मूलन करून ज्ञानदृष्टी मळील उजवाड दिवचे तसले ज्योती प्रज्वलन केलेले परमपूज्य गुरुवर्याल दिव्य दिव्य करकमलांबितेर हांव अनन्य भावे शरसाष्टांग नमस्कार करता. आदिगुरु श्री शंकराचार्य तांगेल साधना पंचकांबितेरी एक वाक्य सांगताचे. वेदो नित्यमदीयताम तदुदितम कर्मस्वनुष्ठीयताम. नित्य वेदाध्ययन करा, बरी वाचल्यार पूर जायना, वेदोक्त कर्म आणि वेदां भितर सांगिल तसल साधना बरे रितीन करा म्हणून शंकराचार्य तांगेले साधना पंचकां भितर सांगताचे. वेद मंत्र आमगेल जिवनां भितर शांती आनंद तृप्ती दिवतसले, एक उदात्त विषय निरूपण करतसले, आमगेल जिवनां भितर उजवाड दिवतसले मार्गदर्शी. हांव आयचे धर्मसभे भितर वेदघोष करचे खातीर वेदमूर्ती गणपती भट, नारायण भट, शरद भट, वेंकटरमणाचार्य, विकासाचार्य, विनय भट, निनाद गायतोंडे, रामदास भट, वैकुंठ भट आणि मुरलीधर भट हांकां विनंती करता. श्री गुरुभ्यो नमः. हरिः ओम. भद्रं कर्णेभिः शृणुयाम देवाः, भद्रं पश्येमाक्षभिर्यजत्राः, स्थिरैरङ्गैस्तुष्टुवांसस्तनोभिर्व्याशेम देवहितं यदायुः. स्वस्ति न इंद्रो वृद्धश्रवा, स्वस्ति नः पूषा विश्ववेदाः,
स्वस्ति नस्तार्क्ष्यो अरिष्टनेमि स्वस्ति नो बृहस्पतिर्दधातु शान्ता पृथिवी शिवमन्तरिक्षं द्यौर्नो देव्यभायन्नो अस्तु शिवादिश प्रदिश उद्दिशो नापो विद्युतः परिपान्तु सर्वतः शान्तिः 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 ॐ वेदघोषान शुभारंभ केलेले सर्व वैदिकोत्तमाक हांव प्रणाम करता. गोंयच्या प्रत्येक क्षेत्रां भितर नांव कमयल्ले प्रसन्न वदन, दुसऱ्यां बद्दल हृदयपूर्ण अमृत सिंचन करतसले मृदू हित मित वचनाचे आमगेले केंद्र समिती अध्यक्ष श्री श्रीनिवास धेंपो हांणी स्वागत करता म्हूण हांव विनंती करता. सुरवातीक आमच्या घराण्याचे कुलदैवत श्री लक्ष्मीनारायण महामाया या देवाक साष्टांग नमस्कार करता. तशेंच श्री स्वामीजीचे आनी मठाचे आराध्य दैवत श्री रामदेव वीर विठ्ठल ह्या देवाक नमन करता. श्री संस्थान गौडपादाचार्य कैवल्य मठाच्या स्वाम्याचे दैवत भवानी शंकर ह्या देवाक हांव प्रणाम करता. श्री संस्थान गोकर्ण पर्तगाई जिवोट्टम मठाचे श्री विद्याधीश तीर्थ श्रीपाद वडेर स्वामी महाराजांक चरण वंदन करून कैवल्य मठाधीश परमपूज्य श्रीमद शिवानंद सरस्वती स्वामीजींच्या चरण वृंदाक हांव नमस्कार करता. वेदीचेर आशिल्ले सगळे मानेस्त म्हजे मठ कमिटीन म्हण किंवा आयोजन समितीन म्हण म्हजे वांगडी बाब दिगंबर कामत जे सार्वजनीक बांदकाम खात्याचे आज मंत्री आसा आनी आदले आमचे मुख्यमंत्री, तशेंच बाब शिवानंद साळगांवकर आनी बाब आर कामत आमचे उपाध्यक्ष, डॉक्टर राजन देशपांडे जे अत्यंत म्हणजे एक सोशल प्रोजेक्ट चलयता मोठ्या दबाज्यान चायल्ड केरान, तांचें हांव स्वागत करता. बाकीचे माचेर बशिल्ले मानेस्तांक नमन करून हांव तुमकां सगळ्यांक सेंट्रल मठ कमिटीच्या वतीन आनी आयोजन समितीच्या वतीन हांगा जे मठ भावीक आसा, मठ अनुयायी आसा, जे दोनी स्वाम्यांचे भक्त आसा, तांकां हांव माये मोगाचो येवकार दिता. कुशावती न्हंयेच्या देगेर सैमान नटिल्लो 370 वर्सां परस चड वर्सां अखंडीतपणान धर्म आनी संस्कृतीचे कार्य राखपी आनी कार्य करपी हो केंद्रीय मठ जावन आमचो पर्तगाई मठ आसा. ह्या केंद्रीय मठांत आज हो 9वो दीस, पयलो 8 दीस जाले सार्ध पंचशताब्दी महोत्सव. हजारांनी तर न्हय म्हाका दिसता लाखा कडेन पावतले अशे भावीक भक्तांच्या उपस्थितीत व्हडा दबाज्यान उमेदीन आज लोक आयिल्ले आसा. आनी ते बी फक्त गोंयच्यानूच न्हय, गोंय, कर्नाटक, मुंबय, केरळ आनी हेर माल्यातल्यान पयर म्हाका थोडे दुबयचे लोक मेळ्ळे जे येवन स्वामी महाराजा कडल्यान प्रायश्चित घेवन तांच्यांनी बी हांगा हातभार लायलो. हांव दोनूय स्वामी महाराजांचे मोठ्या भक्तीन, मोठ्या प्रितीन तुमच्या सगळ्यांच्या वतीन हांव तांकां नमस्कार करता आनी तांचे ह्या माचेर स्वागतूय करता. श्री विद्याधीश तीर्थ श्रीपाद वडेर स्वामीजींनी श्री संस्थान गोकर्ण गौडपादाचार्य कैवल्य मठाधीश परमपूज्य श्रीमद शिवानंद सरस्वती स्वामीक महोत्सवाक येवपाचें काही म्हयन्या पयलीं प्रेमपत्र दिलें. व्हडा खोशेन मानून घेवन आज महोत्सवाक तांचें शुभ आगमन जाल्लें आसा. आनी आज ह्या मठांत स्नेह मिलन आमी 2 स्वाम्यां मदीं पळयतात. अदो सांगिल्ल्या प्रमाणे म्हाका दिसता आमी गोंयां रावन आमी भाग्यवान, कारण ही खुबशे जाणांची देवभुमी आसा. आनी तशेंच आमचे 2 जे मेन मठ आसा सारस्वतांचे, तांचे केंद्रीय मठूय गोंयांत स्थापन जाल्या. कैवल्य मठाचे स्वामी आनी श्री संस्थान गोकर्ण पर्तगाई जिवोट्टम मठाचे प्रेमाचे आदी खूब प्रेमाचे संबंध आसात. गौड पादाचार्य मठांत शेकड्यांनी वर्सांची दीर्घ परंपरा आसा
भारत राज्यांत कितल्याशा राज्य म्हणजे स्टेटींनी तांचे मठूय आसा आनी साबार मालात शाखा मठ आमी पळयल्ले आसा. कैवल्य मठ पुर्वीच्या हातून काळात मठग्रामांतल्या केळोशी श्री शांतादुर्गा देवीच्या सान्निध्यान पयलीं आसलो. 16व्या शतमान पुर्तुगेजांनी बाटाबाटी सुरू केली, देव मंदिरां आदी मोडून घाली आनी अत्याचार चलयल्ले तेन्ना श्री शांतादुर्गा देवी ही कोवळ्या सुरक्षीत जाग्यार बांदली अंत्रुज मालान. तेन्ना कैवल्य मठ श्री शांतादुर्गा मंदिरा लागींच बांदलो. गोंय आनी हेर राज्यांत देव मंदिरां आनी सारस्वत समाजाचेर व्हड संकट आयिल्लें तेन्ना आमच्या मठाधीशांनी तांकां आदार दिलो, आश्रय दिलो. भारतीय संस्कृती आनी सर्व धर्माचें रक्षण करपा खातीर नैतीक पाठबळूय दिलें. सारस्वत समाजाच्या सगळ्या संप्रदायाचे मठ आनी मठाधिपतींनी समाजाक आदार तर तेन्ना दिवनाशिल्लो जाल्यार समाजाची उदोगती जावपाची. कैवल्य मठाधीश परमपूज्य श्रीमद शिवानंद सरस्वती स्वामी महाराज सुस्वभावी आसा. वेदाचो खूब खोल अभ्यास आसा. धर्म, आध्यात्म आनी वेदांचो अभ्यास करून तांणी सदांच बरें प्रबोधन आनी प्रवचनां आमकां दिल्लीं आसा. सामाजीक आदी संस्कृतीक कामान तांचे व्यस्त ते सदांच आसतात. श्री संस्थान गोकर्ण पर्तगाय दिवोत्तम मठाच्या 23 स्वाम्यांनी धर्म आनी संस्कृतीचें रक्षण करतनाच समाज प्रबोधनाचें कार्य केलें. विद्यमान स्वाम्यांनी गुरुस्वाम्याची परंपरा चलयली. तांचे संकल्प सगळे पूर्ण केले आनी समाजाक नवी दिशा दिवपाचो महायज्ञ आज तांच्यांनी चलयला. पिठार विराजमान जायत सावन भारतात शिपडिल्ल्या शिष्य परिवाराक नवे चैतन्य श्री विद्याधीश तीर्थ स्वाम्यांनी दिलें. समाजाक संघटीतूय केले. तांचे राष्ट्र आनी समाज कल्याण खातीर जागोवपाचो मोलाचो वावरूय ते करतात. आधुनीक विज्ञान, तंत्रज्ञान, समाजशास्त्र, इतिहास सारक्या विशयांचेर ते खोल अभ्यास आनी आमकां ज्ञानूय दीत आसा. खंयच्याय विशयाचेर खोलायेन अभ्यास करपी आमचे स्वामीजी तांची प्रवचनां आयकुपी लोकांक विचार करूंक खरोच लागतात. दीर्घ आनी नवी दृश्टी दिवपी प्रबोधन करपी प्रवचनां आज सगळो समाज तांकां आदरान पळयतात. सार्ध पंचशताब्दी महोत्सवाची संकल्पना 3 वर्सां आदीं करून विविध कामां स्वामीजीन हातान घेतली. तातूंत मठाचो जिर्णोद्धार, मठवास्तूचो विस्तार, 77 फूट उंचायेची श्री रामाची प्रतिमा, ऑडिटोरियम आनी साबार कामाचो शुभारंभ स्वामी महाराजांनी केलो. श्री संस्थान गोकर्ण पर्तगाय जिवोत्तम मठाक 550 वर्सां पूर्ण जातात. श्री राम सुख समाधान दिवन जीवन सुखसमृद्ध करपी मर्यादा पुरुषोत्तम तांचे नांवाचो 13 अक्षराचो मंत्राचो 550 कोटी जप करपाचो संकल्प करून 1.5 वर्सां आदीं स्वामी महाराजांनी सुरू केलो. आदी भारतभर राम भक्तांनी नेमान ह्या अभियानात वांटो घेतलो आनी थारायिल्ल्या वेळा पासून समाजान आनंदान आनी आदरान करून श्री स्वामी महाराजांचो संकल्प पूर्णत्वेक व्हेलो. हांव सगळ्या मठवयणांचे आनी ज्या लोकांनी वो जपान हातभार लायलो तांचे मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. मठाची स्थापना हिमालयाच्या भद्रीक श्रमात 550 वर्सां आदीं जाल्ली. श्री रामाचे आनी मठाची गंगोत्री मानून 18 ऑक्टोबराक श्री दिग्विजय रथ राम यात्रा बद्रीनाथ सावन स्वामी महाराजांनी सुरू केली आनी तीर्थक्षेत्रात आदी राम जप केंद्रात भेट दिवन 26 नोव्हेंबराक पर्तगाई तांची सांगाता जाली. हो रथ ह्या रात्रा जंय पावताली थंय लोकांन आनंदान नाचत गायत स्वागत केलें. सगळो भारत राममय जालो. आमकां पळोवंक मेळ्ळें हें आमी भाग्यवान. ही जागृती कोणें केली? आमच्या विद्यमान श्री स्वाम्यांनीच केली. इत्सा आसा आनी देवाचें पाठबळ आसत जाल्यार हून वडे घाटार पावतात, थोडो दोंगर हुपून अचरज पावता. श्री स्वामी महाराजांची कृपादृश्टी आसत जाल्यार कसलेंय काम अडखून उरना हें आमी अणभवलां. सार्थ पंचशताब्दी महोत्सव हो श्री स्वाम्याच्या कल्पनेंतल्यान नियोजनबद्ध आनी शिस्तबद्ध जाल्ली वय आमी पळयता. हें श्रेय आमी सगळे स्वामी महाराजांक दिवचें पडटलें. हांव परतून एकदां दोनूय स्वामी महाराजांचे चरण स्पर्श करता आनी तुमकां सगळ्यांक परतून एकदां माये मोगाचो येवकार येवन म्हजें स्वागताचें भाशण समाप्त करता. परमपूज्य स्वाम्यांक
तशी उपस्थित असेल सर्वांक प्रीती मोगाच स्वागत केलेलं आहे. आम्ही मठाच केंद्र समितीचे आणि ह्या व्यवस्थापन समितीचे अध्यक्ष श्री श्रीनिवास देंपो हांकां अभिवंदन करता. गुरु परमात्माल आत्म परमात्मा सांगता सोडूनी माझे पूजा ध्यान जो संतांसी घाली लोटांगण कोटी यज्ञाचे फळ जाण. गुरुल पूजन कर आपणाल पूज करना जाल्यार येडना गुरु पूज कर कित्याक की म्हळ्यार हे कलियुगा भितर परमात्माक अवतार ना परमात्माल प्रतिनिधी जावन गुरु हांगेल आमी पूज करता. आतां मी गुरुपाद पूजा करचे खातीर हांव संघटकाल्याक विनंती करता.
मातृप्रेम, पितृप्रेम, रात्रप्रेम हे इतल्याकिंतच गुरुप्रेम अत्यंत दिव्य प्रेम. श्रद्धा भक्तिपूर्वक गुरूंक पादपूजा गौरव समर्पण केलं सर्वांक देव बर करो म्हणता. इरवू संपत्तಲ್ಲ इरविನ अरिवू संपत्तू म्हणून एक वाक्य असा. कसल असा ते मुख्य नाही, कसल असा म्हणल्या जाणवू काय मुख्य म्हणून सांगून सांगताच. दूध आंबेतेरी तूप असा जाल्यार आमकां दिसना. मातये भितर समृद्धी अंश आसा, उदकां भितर विद्युत स्वरूप आसा. तशी कार्यसिद्धी साधने भितर गुप्त जावन आसता. आमगेले हे सर्व कार्यसिद्धीचे आणि आईचे धर्मसभे भितरी परमपूज्य स्वाम्याल दिव्य उपस्थिती घडील देखून हाजे बद्दल प्रास्ताविक उतर उलोवका म्हूण हांव वेदमूर्ती रामकृष्ण भट मामाल्याक विनंती करता. रामाय
रामभद्राय रामचन्द्राय वेधसे रघुनाथाय नाथाय सीतायाः पतये नमः। तपस्वाध्याय शुश्रूषा कृष्णपूजारतं मुनिं विश्वेशमिष्टदं वन्दे परिव्राट् चक्रवर्तिनम्। आपादमौलिपर्यन्तं गुरूणामाकृतिं स्मरेत् तेन विघ्नाः प्रणश्यन्ति सिद्ध्यन्ति च मनोरथाः। श्रीगुरुभ्यो नमः. हरिः ओम. आयचे दिवसाक हे ऐतिहासिक अत्यपूर्व दावन आशिल्ले तसले पर्तगाळी मठाचे सार्ध पंचशतमानोत्सवा संदर्भाचेरी परमपूज्य श्री संस्थान गोकर्ण पर्तगाळी जीवोत्तम मठाधीश परमपूज्य विद्याधीश तीर्थ स्वाम्याले प्रेमपत्राक स्पंदन कोरून तांगेल प्रीतिपूर्वक आमंत्रण स्वीकार करून आयचे दिवसाक आमगेल मध्य श्री संस्थान गौडपादाचार्य कैवल्य मठाधीश शिवानंद सरस्वती स्वामी तांनी आयचे दिवसाक हांगा आयिल्ले आमकां समग्र गौड सारस्वत ब्राह्मण वृंदाक एक परम हर्षाचे विषय. गौडपादाचार्य पीठ खंयचे पीठार आयचे दिवसाक शिवानंद सरस्वती स्वामी विराजमान जाले त्या पीठ सामान्य पीठ नाही, असामान्य पीठ, विद्वन्मान्य पीठ ते. आमकां सर्वांक जगद्गुरु शंकराचार्याल परिचयस. खंयचे जगद्गुरु म्हूण प्रख्यात जावन शंकराचार्यांनी देशाद्यंत आसेतु हिमाचल परिभ्रमण करून बौद्धालय दुर्वाद खंडन करून सनातन धर्माचे हिंदू धर्माचे पुनरुत्थाना खातीर कारणीभूत जावन पूर्व दक्षिण पश्चिम उत्तर दिक्कान चतुर्दिक्कान चतुराम्नाय पीठ स्थापन करून गीता भाष्य उपनिषद भाष्य सूत्र भाष्य अनेक प्रकरण ग्रंथ रचन करून अद्वैत प्रतिष्ठापनाचार्य म्हणून प्रख्यात झालेले तसले शंकराचार्य तांनी मिगेल परमगुरु गौडपादाचार्य म्हणून स्तोत्र करताचे. यस्तं पूज्याभिपूज्यं परमगुरुममुं पादपातैर्नतोस्मि म्हणून आमके एक गौरवाविषयी कसं नाही म्हणून म्हणरी ह्याची गोमांतक प्रदेशांतू गोमती नहींची तीरांतू कुशस्थलींतू गौडपादाचार्यानं मांडूक्योपनिषत्तावैर कारिका रचन केलेलं आहे म्हणून आमके एक हर्षाचे गौरवाचे विषय. हे मांडूक्योपनिषत् कारिका त्यांनी रचन केल्यानंतर शंकराचार्यान प्रेरण घेऊन कडेर उपनिषद भाष्य रचन केले. आलोचन करा खंयचे एक अद्भुत पीठ है त्या पीठेरी आयचे दिवसाक अस्सल गौडपादाचार्याल पीठेंत आयचे दिवसाक परमपूज्य त्या अविच्छिन्न परंपरेंतू 77th पीठाधिपती जावन आयचे दिवसाक शिवानंद सरस्वती स्वामी विराजमान जावन आसाची. त्या एक पळया आम्ही तरी शिवानंद सरस्वती स्वाम्याक भक्तीनं प्रणाम केले म्हणून जाल्यार गौडपादाचार्यांक प्रणाम केलेले म्हणकेची. कित म्हळ्यार गौडपादाचार्य तांणी केवल आचार्य नाही, गौडपादाचार्य एक पदवी तांकां एक टायटल ते मठाक. शंकराचार्यानं एक कडेन सांगला को गुरु अधिगत तत्व शिष्यहिताय उद्यत सततम. गुरु कोण म्हण शिष्यहिताय उद्यत सततम. शिष्याले शिष्यहितोद्देश्यक सतत उद्यम. शिष्याले हितदृष्टीर कोण सतत निरंतर कार्य करता तांणी गुरु म्हणून घेताचे. परमपूज्य शिवानंद सरस्वती स्वामी निरंतर अविरत जावन सतत जावन समाजाचे शिष्याले हितदृष्टी निरंतर कार्यप्रवृत्त जावन आसाची. तांणी पीठारोहण जाल्यानंतर 1994 अंतू परमपूज्य सच्चिदानंद सरस्वती स्वाम्यालेगी संन्यासा दीक्षा घेऊन 2005 अंतू पीठारोहण जाल्यानंतर कैवल्य मठाचे एक पूर्ण विकासाक तांणी कारणीभूत जाले. आयच्या दिवसाक अनेक तांणी कैवल्य मठाचे शाखा मठ शिथिलावस्था आयिल्ले शाखा मठ जीर्ण जालेले तसले मठाचे उद्धार केला, जीर्णोद्धार केला. ताका एक उत्तम निदर्शन म्हळ्यार हांगा सदाशिव घडा आशिल्ले तसले 300 वर्षाचे 300 वर्ष दुखून शिथिलावस्थेर आशिल्ले. कोणाच्या न करचे साध्य नातील एक कार्य परमपूज्य शिवानंद सरस्वती स्वाम्याने त्या मठाचे जीर्णोद्धार करून आयच्या दिवसाक केला. तांगेले उपास्य देव भवानी शंकर
ताजे ओटू वैच्य पीठार तांगेले रुक्मिणी सत्यभाम सहित गोपालकृष्णस त्या गोपालकृष्णाल कतीर विठ्ठल रखुमाई मंदिर तांनी कवळेंतू प्रतिष्ठा केली. अनेक शाखा मठाचे उद्धार मात्र नाहीशी नवीन मठाचे दलरी निर्माण केला. ह्या सभेंतू एक विषय उल्लेख करून हांव समाप्त करता कित्याक म्हळ्यार त्या विषय उल्लेख करना म्हणून जाल्यार ह्या धर्मसभा समाप्ती जायना म्हणून निघाला आशय. परमपूज्य विद्याधीश तीर्थ स्वाम्यान 1.5 वर्ष दुखून आमकां सर्व समाज बांधवांक रामनामाचे व्यसनांत मुळगिसिला. आमकां रामनाम अभियान संकल्प केला तांणी 550 कोटी रामनाम दावका म्हणून तांगेल आज्ञानुगुण जावन आमी सर्व करतसिले ते समाप्त वरकेन जाले. स्वाम्याला संकल्प शक्ती अद्भुत तांतू दोन्ही उत्तर ना दलरी हे रामनाम अभियान सफल जावका यशस्वी जावका म्हणून श्री संस्थान गोकर्ण पर्तगाळी जीवोत्तम मठाचे रामनाम अभियान कैवल्य मठाचे अभियान आमगेले अभियान म्हणून लेखून स्वाम्यान रामनामाचे इतले प्रचार केले की म्हणून म्हळ्यार आयच्या दिवसाक तांणी जाल्यार एक कारण हे रामनाम यशस्वी जावका म्हणून जाल्यार कित्याक म्हळ्यार परमपूज्य शिवानंद सरस्वती स्वामी रामनामाचे प्रचार करचे खातीर उडुपी जपकेंद्रा गेले, सागराचे जपकेंद्रा गेले. तांणी स्वयं वचून लोकांकांनी पुरा प्रेरण केली, प्रचोदन केले, रामनाम करा यशस्वी जाता तुमकां बरें जाता म्हणून घेवन तांगेले मठा अभियान म्हणून तांणी आयच्या दिवसा घेवन ते एक रामनाम प्रचार केले. हांव आलोचन करतसिलो स्वाम्याक हे रामनाम प्रचार करचे बुद्धी हे प्रेरणा कशी आयली म्हणून. पळया रुद्रान शंकरान ताणे रामनाम प्रचार केल्लेले तितले ताणे रामनाम जप केल्लेले तितले आनी कोणेय करनी जगत्यांत. वैष्णवानां यथा शंभू म्हणटाची रामनाम ध्यायम ध्यायम सतती सतत जावन तो रामनाम ध्यान करता जप करता काही तसले रुद्रान इतले तरी रामनामाचे प्रचार केला म्हळ्यार पार्वती प्रतिनित्य विष्णू सहस्रनाम म्हणतली. एक दिवस अर्जंट भायर वचका पडले, समय ना. शिवान कसन म्हणलें विष्णू सहस्रनाम म्हणचे तितले समय ना. विष्णू सहस्रनाम म्हणल्यार आतां समय विलंब जाता अतीत जाता. तूं 3 पंत रामा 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 म्हण सहस्रनाम पठन केलेलं तितलं पुण्य तुका मेळटा म्हण. राम रामेति रामेति रमे रामे मनोरमे सहस्रनाम तत्तुल्यम रामनाम वरानने. हे रुद्रान रामनामाचे प्रचार केले. पळय आयच्या दिवसा आमगेले स्वाम्यान विद्याधीश तीर्थ स्वाम्यान आमकां पुराजनांक सहस्रनाम पठन केलेलं तितलं पुण्य तांणी आमकां घेवन दिला. कित्याक म्हळ्यार तांणी राम तारक मंत्र जप करी म्हणून घेवन आमकां पुराजनां प्रेरण केलें. तांतू 3 पंत राम शब्द येता. श्रीराम जय जय राम 3 पंत राम शब्द येता. स्वाम्यान एक पंत उल्लेख केलेले तांगेले प्रवचनांतू 3 पंत रामा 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 म्हणल्यार सहस्रनाम पठन केलेले पुण्य कशी मेळटलें. स्वाम्याक संख्ये वयर मस्त प्रीती, संख्या म्हळ्यार मस्त प्रीती स्वाम्याक. पळया 3 राम शब्द आसा. फर्स्ट राम शब्द घेया आमगेले संस्कृतांत कटपयादी सूत्र म्हण आसा. फर्स्ट राम शब्द घेया. रा म्हळ्यार या र सेकंड अक्षर ते. रा म्हळ्यार 2, मा म्हळ्यार प फ ब भ मा 5. राम 2 + 5 10 जाले. अशी राम शब्द 3 पंत येता. 10 10 10 10 × 10 कितले जाले 100 जाले. तिसरेच राम शब्द आसा त्या एक 10 आसा. 10 × 10 100 100 × 10 1000 जाले. पळया 3 पंत रामा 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 म्हणल्यार सहस्रनाम पठन केलेले तितले पुण्य आमकां मेळटा. स्वाम्यान उल्लेख केलेला हा विषय. अशी रामनाम प्रचार केलेले रुद्राल अपार महिमा आयच्या दिवसाक त्या रुद्राक दिसली की म्हणून शंकराक भवानी शंकराक दिसले मनांतू की हे कलियुगांतू हे शतमानांतू गोकर्ण पर्तगाळी मठाचे 5.5 शतमानोत्सव जाता आसा. थंय 550 कोटी रामनाम जप जाता आसा. त्या सफल जावका यशस्वी जावका म्हणून रुद्रान कसन केले, शंकरान भवानी शंकरान कसन केले म्हणून म्हळ्यार भवानी शंकराले उपासक संतत आराधक जावन आशिल्ले तसले शिवानंद सरस्वती स्वाम्याल मुखांतर हे रामनामाचे प्रचार केले. इतले थंय म्हळ्यार स्वामी वालकेश्वरांतू उभय मठा स्वाम्याले भेटी जालेले. शिवानंद सरस्वती स्वाम्यान वालकेश्वरात तांगेल स्वशाखा मठांतू थंय रामनाम पुराजनांक घेवन तांणी म्हणले आनी पुराजनाल कडेन म्हणलेले. पळया इतलो प्रचार केलो तांणी. हांव आलोचन करतसिलो भवानी शंकरान हे स्वाम्यांक प्रेरण करून इतलो प्रचार करेले.
भवानी शंकराल सन्निधान आसिले तानी उभय मठा स्वाम्यान वालकेश्वरा मेळेल तेतन भवानी शंकराल सन्निधान आसिले दलारी रामाल सन्निधान खंय आसिले रामान्नाशी राम नामदायना आमगेले स्वाम्यान पुराकडे सेंटर आणतो आमगेले मठाचे आराध्य विग्रह कसं नसता ताजे एक भावचित्र दिला रामाल सन्निधान नाशी तो सर्व व्याप्त दलारी रामाल चित्र ना विग्रह ना रामनाम कशी दत्ता म्हणून हांव आलोचना करतना म्हाका दिसले ते वालकेश्वर स्वशाखा मठांतू भवानी शंकराल सन्निधानंतू आसिले ताजे वटूची शिवानंद सरस्वती स्वाम्यान आराधन करचे नित्य उपास्य देवालंतू एक कोदंड रामस तांगेल त्या कोदंड रामाल सन्निधानांतूची भवानी शंकराल सन्निधानांतूची रामनाम जाले आणि कोदंड राम आसवई ताजी किनो व्हड कसं नाही म्हण रे त्या दिवस थंय वालकेश्वरांतू रामाल आदर्श तागेल व्यक्तित्व तागेल गुण धारण केलेले तसले आमगेल परमपूज्य विद्याधीश तीर्थ स्वामी आसिले रामान आसिल म्हण केच थंय तांगेल सन्निधान असल्यारी रामाक घेऊन आयले तांणी तशी रामाले आणि भवानी शंकरान शिवानंद सरस्वती स्वाम्याल मुखांतर हे कार्य करून घेतले त्या रामान विद्याधीश तीर्थ स्वाम्याल मुखांतर हे कार्य करून घेतले म्हणच्याक अत्यंत संतोष जाता असले परमपूज्य स्वाम्याले शिवानंद सरस्वती स्वाम्याला इच दिवसाक हांगा आगमन जाल्लेले आमकां सर्वांक अत्यंत हर्षाचे विषय स्वाम्याले अशीची अनुग्रह स्वाम्याले इतले तरी औदार्य म्हणल्यार तांणी शिष्य हितदृष्टीरी आमगेले सान गांव ब्रह्मावर चातुर्मास्य थंय स्वाम्यान केलेले प्रति एक सान कार्यक्रम कसने जाल्ल्यारीची स्वामी येवन बसताची सान कार्य कोणे नाटक करो कोणे कसनेची एक भजन म्हणो स्वामी येवन बसताची कसले का म्हण तांकां उत्तेजन दिवका तांकां प्रोत्साहन दिवका म्हणल्यार एकमात्र दृष्टीर स्वामी येताची असले एक पूज्य संत श्रेष्ठ संत तपस्वी संत आमकां मेळ्ळेले आमगेले भाग्य तसले स्वाम्याले उभय मठा स्वाम्याला हांव आशीर्वाद मागतची हांव आमगेले प्रास्ताविक भाशण हांगा समाप्त करता श्री कृष्णार्पणमस्तु प्रास्ताविक उतर उलयले बदल हांव रामकृष्ण भट मामाक अभिवंदना समर्पण करता आज व्यासपीठाचेरी उपस्थित आशिल्ले गण्य व्यक्ती भितरी एक व्यक्ती श्री नितीन गोकर्ण माम हांणी 1987 बॅचाचे IPS ऑफिसर सार्वजनिक नीती नगर आडಳಿತ ग्रामीण योजना नीती निरूपण हंत भितरी 30 वर्षाचो अनुभव आशिल्लो तसले एक IPS ऑफिसर हांणी स्मार्ट सिटी ऑटोमेटिव्ह क्षेत्रां भितर सार्वजनिक क्षेत्रां भितर तांगेलें ज्ञान अत्यंत परिणती योगदान तांणी दिल्यां तांणी काशी भितरी काशी विश्वनाथ टेम्पल ट्रस्टां भितर 2007 आनी 2008 इसवी भितरी ताजे चेअरमन जावन ताजे प्रबुद्ध आडಳಿತ तांणी सांभाळ्ळें तसले एक विद्वान देव गुरु कृपाशीर्वादान समाज सेवा करत करत आशिल्ले नितीन गोकर्ण मामान गोकर्ण एक्रॉस भटकळ गोकर्ण एक्रॉस भारत म्हूण एक पुस्तिका बेगीन सान प्रमाणाचेर बरोवन रिलीज केल्ली तदनंतर आत्तां तांणी लॉर्ड शिवास एबोर्ड्स गोकर्ण एक्रॉस भारत म्हूण एक बृहत पुस्तक तांणी आतां तें बरयल्या तें आतां परमपूज्य स्वाम्याले दिव्य अमृत हस्तान बिडगड जावचें आसा परमपूज्य स्वाम्यान तें पुस्तकां तांगेली बिडगड करता म्हूण हांव अनन्य भावे प्रार्थना करता
नितीन गोकर्ण माम हांणी IPS तेरगडे जाले तरीकींच IAS ऑफिसर बी जावन तांणी कार्यभार सांबाळ्ळा म्हूण सांगच्याक हांव हर्ष पावतां. मनुष्य जिवना भितरी आमकां एक गुरी असल्यार आनी आमी ते गुरी पावचे खातीर सतत प्रयत्न तर केल्यार आनी हे गुरी पावच्याक गुरू अनुग्रह तर सतत उरल्यार जग बदलाव सुचा जाता म्हूण सांगूंक न्हू शास्त्रकार सांगता. सरळतेन उरून बरें बरें काम करत गेल्यार मस्त व्हड साधन करचें जाता. हे साधने मागशी मस्त लोकांक हातभार लागेल्लो आसा. आमगेले सार्ध पंचशतमानोत्सवाच्या पूर्वी मठाच्या सर्व नूतन नवीकरण कार्यां भितर मस्त लोकांक हातभार लागेल्लो आसा. आजी सप्लायर्स, आर्किटेक्ट्स आनी बँकर्स हांकां जी गौरव समर्पण करच्याक आमी इच्छ पावती आसाची. प्रथम जावन व्यासपीठाचेर उपस्थित आशिल्ले दिगंबर कामत माम हांणी गौरव स्विकार करता आनी गोवा सरकाराचे PWD मिनिस्टर जावन आतां कार्यभार सांबाळत आसाची. पर्तगाळी मठाक हांगेली सेवा आतां तितली न्हय व्हड सोम्याल कालाक बी हांणी गोवा सरकारा भितर आशिल्ले तेन्ना मठाच्या अभिवृद्धी विशयां भितर हातभार सेवा हांणी दिलेली आसा. दोनही स्वामी महाराजाच्या अनुमतीन एक दोन शब्द दिगंबर बाबा विशयी सांगता. आमकां इतलो सहयोगान सहायता मेळ्ळ्या दिगंबर बाबा कडल्यान की इतलें कठीण आशिल्लें काम म्हणजे आमकां डेडलायन्स इतल्यो आशिल्ल्यो पूण दिगंबर बाबान कांय न्हय म्हळ्यार एक 15-20 मिटिंग्यो ह्या मठान घेतिल्ल्यो आसा. जे सगळ्या सरकारी ऑफिसरांक एकठांय हाडून आनी तो एकूच डिपार्टमेंट न्हय ते वर्षी सार्वजनीक बांद खात्याचे मंत्री पूण इरिगेशन म्हण PWD म्हण पुलीस म्हण होम म्हण म्हणजे स्वता मुख्यमंत्र्याक सुद्दां तांच्यांनी हांगा रिव्ह्यू मिटिंगेक हाडिल्लो आसा. म्हणून मठाच्या वतीन हांव तांचे खरेंच मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी परतून एकदां तांकां म्हणजे स्वामी महाराजा कडेन आनी देवा कडेन मागता तांकां बरें आरोग्य आयुश्य लाभचें म्हणून आनी म्हजे दोन शब्द सोंपयता. कन्स्ट्रक्शन कमिटी भितर मस्त हातभार लायिल्ले आमगेले मुकुंद कामत माम मुंबई हांणी गौरव स्विकार करता म्हूण सांगून हांव विनंती करता प्रार्थना करता. मस्त वर्ष दवरून हांणी मुकुंद कामत मामात मठाचे स्वच्छते विशयां भितर उरो कन्स्ट्रक्शन कमिटी भितर ताणें उरून मस्तितलें कार्य ताणें सेवा रुपान हांगा केल्लें आसाची. तांकां देव बरें करो गुरू आशिर्वाद अनुग्रह तांकां नित्य निरंतर उरो म्हूण सांगून हांव विनंती करता. मुखारी गोविंद भट काझेलकर, संजय प्रभू कारवार आनी निलेश जुवारकर गोवा हांणी वेदिकेचेर येवका म्हणून विनंती करता. प्रथम जावन गोविंद भट काझेलकर. तशी मुखारी सिद्धार्थ गोयल, रोशन, किशोर वाघेला, संदीप नाईक, जनार्दन राव हावंजे हांणी वेदिकेचेर येवका म्हणून विनंती करता. गोविंद भट काझेलकर.
गोविंद भट आयला गोविंद भट काझेलकर हांणी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे आमकां सपोर्ट मेळशी करून कन्स्ट्रक्शन हेल्पर्स इलेक्ट्रिकल एग्जिक्युटिव्ह इंजिनियर डिपार्टमेंटाची मस्त सेवा कार्यभार हांणी मेळशी करून दिला. हांकां देव बरें करो म्हणटा स्वाम्यालो पूर्णानुग्रह हांकां मेळो म्हण हांव प्रार्थना करता. उपस्थित सर्व सज्जन सहृदय बंधू भगिनी लोकांनी हांणी गौरव समर्पण करता जाल्यार करताडनान तुम्ही तुमगेले आनंद व्यक्त करता म्हूण हांव अनन्य भावे प्रार्थना करता. संजय प्रभू कारवार वॉटर टँकराच पुराच सपोर्ट संजय प्रभू हांणी मठाक हांगा सेव दिल्या. तशी कन्स्ट्रक्शन्स हेल्पर्स जावंक आशिल्ले तेन्ना मठाक तांणी तावतावळी कन्स्ट्रक्शन हेल्पर्सांक हांगा आपूं हाडटा तसली वेवस्था केल्या. संजय प्रभू कारवार हांकां देव बरें करो. परमपूज्य स्वाम्यालो अनुग्रह सदा उरो आशिर्वाद सदा उरो म्हूण हांव देव गुरुचरणी प्रार्थना करता. निलेश जुवारकर गोवा निलेश जुवारकर गोवा हांणी मठाच्या आर्किटेक्टान इंजिनियर्सान परमपूज्य स्वाम्याले दिव्य मार्गदर्शनाचेर डिझायन केले तेन्ना ताजे परमिशन एप्रुवलाक मस्त प्रयत्न केल्या. कन्स्ट्रक्शन हेल्पर्स म्युनिसिपल आर्किटेक्टा भेटचें हें पुरा करून मठाक सेव पावयल्या. हांगेली सेवा देवचरणी गुरुचरणी पाविल आसा. स्वाम्यालो आनी देवालो तांकां दिव्य आशिर्वाद सदा लाभो म्हूण हांव विनंती करतां. सिद्धार्थ गोयल सिद्धार्थ गोयल हांणी जय गणेश इस्पात अँड फेरो एलॉयज प्रायवेट लिमिटेड हाजे प्रमुख मनुष्य. हांणी JSW मेकाचे रिइन्फोर्समेंट स्टील सप्लाय करच्यांत भितरी प्रमुख सेव पावयल्या. आनी कसल आमगेले मठाचें कार्य आसकी ताजे पुरा प्रोजेक्टाचे स्टील आनी डिस्कावंटेड पयशाचेरी मठाक पावशी हांणी काम केल्या. हांगेल हे सेवेक देवाल तांकां संपूर्ण अनुग्रह उरो परमपूज्य स्वाम्यालो दिव्य आशिर्वाद हांकां आनी हांगे कुटुंबाचेर उरो म्हूण हांव प्रार्थना करतां. रोशन रोशन हांणी संदीप शिकरे अँड एसोसिएट्स हे कंपनी भितर एसोसिएट आर्किटेक्ट जावन काम करता आसची हांणी नीलनक्षा तयार करच्यांत भितर प्रमुख पात्र घेवन परमपूज्य स्वाम्याले दिव्य मार्गदर्शनाचेर केन्ना केन्ना स्वाम्यान चेंजस सांगता की ते पुरा चेंजस करून बरें एक नीलनक्ष तयार करून
सुभद्र सुशोभित कार्य जावं तशी आनी सहकार पावेला हांकां देव बरें करो. स्वाम्यालो दिव्य आशिर्वाद हांकां आनी हांगे कुटुंबाचेर उरो म्हूण हांव प्रार्थना करता. किशोर वगेला किशोर वगेला हांणी बी रोशन हांगेले सहोद्योगी संदीप शिकरे आनी एसोसिएट्सां भितरी हे बी एक एसोसिएट आर्किटेक्ट जावन काम करते आसाचे. रोशन आनी हे किशोर वगेला हे दोग लोकांनी मेळून हे आर्किटेक्चुअल डिझायनाचें काम अत्यंत बरे रितीन केल्या. हांकां बी देव बरें करो. परमपूज्य स्वाम्याल दिव्य अनुग्रह प्राप्त जावो म्हूण हांव विनंती करता. सारस्वत बँका वतीनं अनिल अंबेस्कर गोवा रिजनाचे डायरेक्टर तांणी हांगा येवका म्हणून विनंती करता. तशी युनियन बँका वतीनं रिजनल ऑफिसर तांणी येवका म्हणून विनंती करता. आतां परमपूज्य स्वाम्याले दिव्य अमृत हस्तान गौरव स्वीकार करते आशिल्ले संदीप नाईक हे अभय कुंकोलीयंकर अँड एसोसिएट संत भितरी एसोसिएट इंजिनियर जावन हे काम करते आसाची. आनी अभियंतर जावं न्हू देवाक आनी हे गुरुमठाक दिलेली सेवा अत्यंत परिगणनीय. हांकां देव बरें करो. परमपूज्य स्वाम्याल दिव्य अनुग्रहांक सदा उरो म्हूण हांव विनंती करता. जनार्दन राव हावंजे हांणी कावी आर्टिस्ट हांणी तुम्ही राम मंदिराच सुत्तूच पळयल्यार इतलो अत्यद्भुत कावी आर्ट तुम्ही पळोवच्या पुरो. हे कावी आर्ट पुरा केलेली व्यक्ती मुख्यस्थ जनार्दन राव हावंजे. 550 वर्षा पूर्वाच हे गुरुपरंपरेचे 370 वर्षा पूर्वी बांदिल्ले हे मठां भितर आतां नवीकृत जाल्ल्या भितर हांगेले कावी आर्ट अत्यंत सुंदर जाल्या. देवाल आनी गुरुलांक अनुग्रह उरो हांगेले कुटुंबाच बरें जावो म्हूण हांव प्रार्थना करता. सारस्वत बँक हांणी धनसहायाचे मस्तीतले स्पॉन्सरशीप ओटोवची मठाक पावयल्लो आसा. ह्या कार्यक्रमा बद्दल हाजे वतीनं गोवा रिजनाचे डायरेक्टर अनिल अंबेस्कर हांगा येयल्ले आसाची. हांव तांकां विनंती करचें आयिल्ली नाची. युनियन बँक रिजनल ऑफिसर सचिन नाईक. युनियन बँका वतीनं मठाक मस्त धनसहाय मेळिल्लो आसा. स्पॉन्सरशीप मेळिल्ली आसा. ताजे रिजनल ऑफिसर सचिन नाईक हांगा उपस्थित आसाची. तांकां देव बरें करो. युनियन बँकात सर्व पदाधिकारी आडळित मंडळीक देव बरें करो म्हणटा. कॅनरा बँक आनी सेंट्रल बँक ऑफ इंडिया वतीन कोणें आयिल्ले आसल्यार दय करून व्यासपीठार येवका. अनिल अंबेस्कर आयला आतां घेतलो तूं. आतां गौरव स्वीकार करून घेतले. सारस्वत बँका वतीनं अनिल अंबेस्कर गोवा रिजनाचे डायरेक्टर हांणी येवन परमपूज्य स्वाम्या लेगीं गौरव स्वीकार करता म्हणून विनंती करता. सारस्वत कोऑपरेटिव्ह बँक हाजे गोवा रिजनाचे डायरेक्टर हे. हांगेली सेवा देवचरणी गुरुचरणी नोंद जाल्या. हांकां देव बरें करो. सारस्वत कोऑपरेटिव्ह बँकाचे सर्व आडळित मंडळी सर्व सिब्बंदी वर्गाक देव बरें करो म्हूण आमी प्रार्थना करताचे. कॅनरा बँक आनी सेंट्रल बँक ऑफ इंडिया हांणी बी तांगेले धनसहायांक पावयल्लो आसा. ताजे वतीन कोणें हांगा येयले आसल्यार दय करून तांणी गौरव स्वीकार करका.
आता मात्र आमगेले केंद्र समितीचे अध्यक्ष श्री श्रीनिवास देंपो हांणी आमगेले दिगंबर बाब हांगे बद्दल उतर सांगली. तांणी मठा पावयली सेवा हाजे बद्दल तांणी नोंद दिली. हांव दिगंबर बाब मामाला विनंती करता की तांणी 2 उतर उलोवची. मठाचे आणि स्वामीचे आराध्य दैवत श्री रामदेव वीर विठ्ठलाक नमस्कार करता. कैवल्य मठाचे आणि स्वामीचे आराध्य दैवत भवानी शंकर हांकांय नमस्कार करता. आज माचेर आमच्या मदीं आसात खास निमंत्रीत आणि गौड पादाचार्य कैवल्य मठाधीश श्री सरस्वती श्री शिवानंद सरस्वती महाराज, आमचे गोकर्ण पर्तगाळ मठाधीश श्री विद्याधीश तीर्थ स्वामी महाराज हांकां हांच्या चरणाक वंदन करता. गुरुस्वामीच्या वृंदावनाक नमस्कार करता. माचेर हजर आशिल्ले मठ कमिटीचे अध्यक्ष श्री श्रीनिवास देंपो, उपाध्यक्ष बाब शिवानंद साळगांवकार, बाब आर कामत, आमचे सिनियर IAS ऑफिसर बाब नितीन गोकर्ण, आमचे राजन देशपांडे, मुकुंद कामत, अनिल पै, हांगा हजर आशिल्ले स्वामीजीचे सगळे भक्तगण, मठाचे अनुयायी भावांनो आनी भयणी, अत्यंत अविस्मरणीय आणि महत्वाचो पिरियड मठाच्या कारकिर्दीत जो इतिहासात नमूद जावन वतलो तो म्हणजे 550 वर्सां पूर्ण जाता आणि सार्ध पंचशती महोत्सव आमी हांगा साजरे करतात. हो महोत्सव इतल्या बऱ्या पद्दतीन स्वामी महाराजांनी आयोजीत केला. म्हाका दिसता सगळ्या गोंय राज्यांक अभिमानाची गजाल की हो मठ गोंय राज्यांत आसा हें आमकां सगळ्याक अभिमानाचें. गोंयच्या सरकाराक सुद्दां अभिमान की हो मठ गोंय राज्याक आसा. आणि म्हणूनच जेन्ना जेन्ना कितें सहकार्य जाय पडलें तेन्ना गोंय सरकाराचें कर्तव्य जालें की ह्या मठाक सहकार्य करप हें मठाचें कर्तव्य, सरकाराचें कर्तव्य. ह्या उत्सवाक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, भारताचे यशस्वी प्रधानमंत्री आयले. सुदैवान काल म्हजी तांचे कडेन सदिच्छा भेट जाली दिल्ली. ताणी म्हाका जें सांगलें कि मेरे जिंदगी का एक अविस्मरणीय दिन, मैं सुबह कृष्ण के मंदिर में रहा, 1 लाख लोगों के साथ गीता चैंटिंग की और शाम को राम के साथ सानिध्य में रहा और वहाँ भी हमने पूरा टाइम वहाँ सानिध्य में बिताया. ये मेरा जिंदगी का अविस्मरणीय दिन है. ताजे मुखार ताणें सांगलें म्हाका की आप भाग्यवान हो म्हणपाक, आपका समाज भाग्यवान है, आपको एकदम पोतहार स्वामी जी मिले हैं, आपको अच्छा करके जाएंगे. मैं इतले ताजे स्वामीचे बद्दल ताजे इम्प्रेशन जे ताणें काल म्हजे कडेन शेअर केलें. हांव खरेंच स्वामीच्या चरणाक परत एकदा वंदन करता की जें काम 1 म्हयने पयलीं सुद्दां आमी जेन्ना आयल्या काम कंप्लीट जातलें काय ना हो प्रश्नचिन्ह नाशिल्लो. मुख्यमंत्री सुद्दां जेन्ना हांगा आयलो ताणें म्हाका फोन केलो रातचो, तो सुद्दां म्हणपाक लागलो अरे जातलें मरे काम काय म्हणून. पूण 1 दीस पयलीं आमी जेन्ना हांगा मिटींग घेतली कितें चमत्कार जालो हांव नकळो, पूण स्वामीजीचो रामाचेर पूर्ण विश्वास अशें म्हाका दिसता आनी रामान तें काम करून घेतलें. हांव खरेंच आमी खुबशे उलयतात की आमचो समाज हालीं तेंपाक तरुणाक आकर्शीत करपाक शकना हाजी आमकां खंत आसा. मोठ्या प्रमाणाचेर यूथ ह्या समाजा कडेन आकर्शीत जावपाक शकना काय कितें, हाका उत्तर म्हणजे आमचे विद्याधीश तीर्थ स्वामी तांणी जें काम केलां आनी म्हाका खात्री आसा हातूंतल्यान मोठ्या प्रमाणाचेर आमचो युवा वर्ग ह्या मठा कडेन ह्या स्वामीजी कडेन आकर्शण जातलो. ते आकर्शीत करपाची ताकद
आमच्या स्वामी कडेन आसा आनी म्हाका खात्री आसा ताजो फायदो आमच्या समाजाक जाल्लो आमकां पळोवपाक मेळटलो. आमच्या समाजाचें कॉन्ट्रिब्युशन देशांत सगळ्या क्षेत्रांत आसा. अशें एकूय क्षेत्र ना ज्या क्षेत्रांत ह्या समाजाचो मनीस उच्च स्तराचेर पावना अशें एक क्षेत्र ह्या देशांत ना. आनी म्हणूनच हांव खरेंच स्वामीजीचें हांव म्हणजे कशा शब्दांनी सांगप हांव नकळो, पूण हो कोण पळय 6 म्हयन्यांनी बी ह्या मठांत पावला तो म्हणटा असो कितें चमत्कार जालो काय म्हणून. म्हणजे खरेंच चमत्कार करपाची ताकद म्हाका दिसता आमच्या स्वामी कडेन आसा. आनी ती ताकद तेन्ना येता जेन्ना तुजो देवाचेर पूर्ण विश्वास आसता. हांव परत एकदां स्वामीजीक म्हज्यो आमच्यो गूड विशीस दिता. आनी जें काम केलें समाजा खातीर, समाजाक एकठांय हाडपाचें जालेंच, पूण हें जें काम हांगा मठाचें जें ट्रान्सफॉर्मेशन केलें हें खरें म्हटलें जाल्यार ऐतिहासीक अशें आसा. हें इतिहास सारस्वत समाजाचो इतिहासांत हें काम स्वामीजीचें नोंद जालें वतलें हाची म्हाका गॅरंटी आसा. जय हिंद. जय. मठा बद्दल संपूर्ण अनुभव आशिल्ले. गोवा सरकारा भितर मस्त तांगेले कार्यभार सांबाळिल्ले दिगंबर बाब माम हांणी हांगा 4 उतरां उलयलीं. अत्यंत बरे रितीन तांणी तांगेलें प्रस्तावना केली. हांव बाब मामाक दिगंबर बाब मामाक हृतपूर्वक अभिवंदन समर्पण करता. मठा संप्रदाया प्रमाणे परमपूज्य स्वाम्याले दिव्य आशीर्वचनाकिंत पूर्व आम्ही कृतज्ञता समर्पण करका, अभिवंदना समर्पण करका हो आमगेलो संप्रदाय. ते देखून हांव अनिल पै मामाले विनंती करता की तांणी सर्व लोकांक कृतज्ञता समर्पण करची. आज ह्या श्री संस्थान गोकर्ण पर्तगाळी मठाच्या सार्ध 5शताब्दी उत्सवाचो 9व दीस आनी 2 दीस उरल्यात. कालच म्हाका कोण तरी विचारपाक लागले कितलेशे भक्त येयले, गर्दी आशिल्ली हांगा. तर इतली गर्दी भरून ते भारावन गेले. ती प्रवचनां, ते सांस्कृतीक कार्यक्रम, ती होम हवनां. आनी ताणें म्हाका विचारले की हो 7 तारखेक सोंपतलो काय आमचे खातीर आनी 2 दीस वाडयतले. म्हणीत हांवें सांगलें की ते ही पर्तगाळ मठाची हें जें काम जें आसा, हो जो कार्यक्रम जे आसा, ती पारायणां, मंत्रोच्चार, अभियान हें चालूच उरतलें. ते सार्ध 5शताब्दीचें वर्स वर्सभर चलता. आनी म्हणून तरेतरेचे कार्यक्रम आतां आनी ह्या म्हयन्याकय जावपाचे की 7 दीस अखंड भजनी सप्ताह जावपाचो आसा. आनी हेंय तें जावपाचें चलतलें. आतां ह्या सार्ध 5शताब्दी वेळाचेर आतां दिगंबर बाबान सांगलें तशें की दिगंबर बाबाचें काम ह्या हातूंत जवळ जवळ म्हाका दिसता 70% काम दिगंबर बाबान केल्लें आसा सरकारा कडच्यान. आनी इतलेंच न्ही, ताजी भक्ती ही आतांची न्हय तर गुरू स्वाम्या कडच्यान आसतना 25 वर्सां साकून त्या मठा खातीर वावुरतात. हो रस्तो जो दोंगर आशिल्लो तो दोंगरा वेलो रस्तो तांणी मुख्यमंत्री आसतना सपाट करपा खातीर कितलेशे कोटी रुपया हांगा खर्च केल्ले. हांगा लायट नाशिल्ली, तो आमचो ट्रान्सफॉर्मर घालून दिलो. हो 20 वर्सां पयलींची खबर. आनी पयरीं बी गेल्ली 2 वर्सां पळय ते आनी एक ट्रान्सफॉर्मर घालून दिलो. आनी ह्या वर्साक सगळे तरेचे हें सगळें सहकार्य तांणी दिल्लें आसता. म्हणजे खंयच्याय शब्दांनी तांचे आमगे उपकार मानचे म्हाका समजना. पूण ही भक्ती ही स्वामी महाराजाच्या कृपेनच आमकां मेळिल्ली आसा. एक म्हाका याद जाता, स्वामी महाराजांनी मंगळुराक चातुर्मास व्हरून वाराणसी आसा म्हणून सांगपाचें जाहीर केलें. आनी त्या वेळाचेर सगळ्यो ज्यो कंपनी आशिल्ल्यो ज्यो ट्रान्सपोर्टाच्यो त्या कंपनींनी सगळी बूक जाले चातुर्मासाक वाराणसी वचपाचें. आनी ह्या चातुर्मास हो वाराणसी पुरतोच मर्यादीत उरलो ना, तर ह्या लोकांनी त्रिवेणी संगमाचेर गेले, अयोध्येक गेले, बोध गयेक गेले आनी वाराणसीक येवन तांणी राम नामाचो जप केलो. जवळ जवळ 1.5 ते 2 लाख लोक ह्या वर्साक ह्या चातुर्मासाक जे गेले ते स्वामीच्या आशिर्वादा लागून गेले. आतां तुमी पळय 5शताब्दी ही गोंयाक जाता. गोंय पुण्यक्षेत्र, ही देवभूमी. कर्नाटक, गोवा, कर्नाटक, दुबय आनी अमेरिके आशिल्ले तांचें कुलदैवत हें गोंयाक आसा. आमचे जे पर्तगाळ मठाचे अधीन आशिल्ले आनी आमच्या
कैवल्य मठाचे हातूंत जे पळय आमचे समाजाचे लोक आसात तांची कुलदेवता गोंयांत आसा आनी ह्या सार्ध पंचशताब्दीच्या निमित्यान तांकां पर्तगाळी स्वाम्याचो आशिर्वाद घेवपाक मेळ्ळो, तांचे कुलदेवाचो तांकां आशिर्वाद घेवपाक मेळ्ळो. अश्यो कितलेशेच आज मेरेन ह्या 9 दिसांक 2 ते 2.5 लाख लोक भावीक गोंयच्या ह्या देवळांनी आमी आमच्या कुलदेवाक पावले, स्वाम्याचे आशिर्वाद घेवपाक पावले. ही मोठी चमत्कार म्हणपा सारकी गजाल आसा. आनी म्हणून हें सगळें श्रेय म्हणजे जर म्हणत एक येल्ल्याच्या सातूंत जर सांगतलो तर जर 10 लिटर जर दूद आसा आनी ताका जर गोडसाण जर आसतत तर ताका थोडेशें जर गोड घालें तर ताका गोडसाण येता. पूण ती गोड घाल्ली गोड तें परतून काडपाक मेळना. ती गोडसाण तशीच उरता, विरघळून उरता. सारस्वत समाज हो गोडा भशेन हो सगळे समाजा भितर गोडी हाडपून तांच्या समाजाक मिक्स जावन बरोबर घेवन वचपा सारकी ताकद ह्या सारस्वत समाजाक आसा आनी म्हणून तो गोडा भशेन तसो उरला. हें सगळें श्रेय ह्या सगळे स्वामी महाराजांच्या त्या वेळा काल दिवपाक जाय. ताणें आमकां हें राखण केली, आशिर्वाद दिलो, तांकां बोध दिलो आनी म्हणूनच हें सगळें घडपाक पावलें. आनी म्हणूनच ह्या पंचशताब्दी वर्साक जवळ जवळ आमी बद्रीनाथाक हे रामनामाचो जप जातलो काय कितें, वाराणसीत जातलो काय कितें, स्वामी महाराजांनी कितें चमत्कार केलो खबर ना. बद्रीनाथाकय रामनामाचो जप जालो आनी वाराणसीक रामनामाचो जप जालो. इतलेंच न्हय, आज हांगा ह्या सार्ध चातुर्मासाच्या ह्या सार्ध पंचशताब्दी निमित्यान फलमारू मठाच्या स्वामी हांगा पावले, आमी चित्रापूर मठाचे पावले आनी आज कैवल्य मठाचे स्वामी पावले आनी तांचे प्रेमप्रती हांगा म्हणजे सगळ्या स्वाम्याचे हांगा आगमन जालें, स्वाम्याचें दर्शन घेतलें, तांची चर्चा जाली, तांचे आमकां बोधमय आमकां प्रवचनां आयकुपाक मेळ्ळीं आनी सगळो संप्रदाय ह्या सार्ध सारत्व आमच्या पंचशताब्दीच्या निमित्तान ह्या कुशावती न्हंयच्या देगेर आशिल्ल्या 370 वर्सां परस चड आशिल्ल्या ह्या रामदेवाच्या सानिध्यात, वीर विठ्ठलाच्या सानिध्यात पावलो आनी स्वामी महाराजांची ताणें भेट घेतली. आनी म्हणूनच कल्पकथेन आज जे हांगा पावल्यात आमचे खुबशीं तांकां काम आशिल्लीं. हांव बेंगळुराक गेल्लो तेन्ना ह्या श्री संस्थान गौडपाराजार कैवल्य मठा दिशांनी बेंगळुराक एक सुंदर मठ बांदला, तो पळोवपाक मेळ्ळो. सागराक चातुर्मासाक गेल्ले तेन्ना थंय तांचे मठाची तांचे आराखडे पळयलो, ते सागर बांदपाचे कवले मठाचो. अशी खुबशीं कामां ताणें हातांत घेतल्यात आनी जे केल्यात ती मठा खातीर केल्यात, जी समाजा खातीर केल्यात. आनी म्हणून तरी आसतना आज स्वामी महाराजाचे प्रेमपत्राचो आदर करून निमंत्रण करून ते आज हांगा मुद्दम आयले आनी आमकां हांगा उपकारांक दवरले. हांव तांचे कृतज्ञता व्यक्त करतां. तशेंच आज हांगा वेदीचेर आमचे मठ कमिटीचे अध्यक्ष, तांकां आभार मानपाची गरज ना, सगळे आयोजन समितीचे अध्यक्ष आनी जवळ जवळ ते 10 दीस जाले. 10 दीस न्हय तर म्हाका दिसता 3 म्हयने येतात आनी काम करपाक वतात. तांचे आभार मानता. शिवानंद बाब साळगांवकार ते हांगाच आसात आनी सगळे कामा खातीर ताणें खुबशे तरेची आर्थीक मदत केल्ली आसा. आर मणका मत हे आमचे खुबशे पयलीं साकून एक आदराचें स्थान, एक भिष्माचारी म्हणल्यार सुद्दां जाता तांकां, ते हांगा आसात. नितीन गोकर्ण, हांव जेन्ना चातुर्मास जाल्लो पयलीं म्हाका दिसता 1998 आनी 2008 तेन्ना ताणें गोकर्ण आमचो वाराणसीचो मठ आसा, त्या वाराणसी मठा खातीर कितल्योश्योच हें आशिल्ल्यो त्यो ताणें सोडोवपाचें काम आमचे नितीन गोकर्णात त्या वेळाचेर केले. ते IAS ऑफिसर थंय आशिल्ले आनी आजूय ते मुद्दम हांगा आयल्यात आनी तांणी पुस्तक पब्लीश केलां आनी ते मुद्दम आयले म्हण तांचे उपकार मानता. मुकुंद माम कामत पळय आसात ते केन्नाच लोकां मुखार येनात, फाटल्यान रावतात आनी मुखार काम करीत आसात आनी तातूंत तांचे आज आयल्यात, तांचें हांव स्वागत करतां. आनी दुसरें, तुमी सगळे लोक मोठे संख्येन ह्या 10 दिसांक 9 दिसांक ज्या मोठे संख्येन सकाळीचे प्रवचनां, किर्तनां, रामायणां, सांस्कृतीक कार्यक्रम आनी धर्मसभेक उपस्थित रावन तुमी जे बोधामृत घेतात आनी सगळे वेळ काडून तुमचे सगळ्यांचे हांव उपकार मानतां. आनी आतां आमचे सगळे आमी आतुरलेले आसात की दोनी स्वाम्याची हांगा बोधपद प्रवचन आयकुपा खातीर हांव तुमचे सगळ्यांचे देव बरें करूं म्हणटा. सर्वांक अभिवंदना समर्पण केल्ले. अनिल पैमम हांकां हांव अभिवंदना समर्पण करतां. कैवल्य मठाचे परमपूज्य शिवानंद सरस्वती स्वामीजी, मठाचे
77ನೇ ಯತಿ ಪುಂಗವ आदर्श गुरु म्हणून संगीते असाची हे कैवल्य मठाचे सर्व स्वाम्यांक आनंद आणि सरस्वती हे 2 शब्द लागून आयलेच. विवरानंद स्वामीजी 8वे शतमाना भितर सारस्वत समुदायाचे उत्तर भारतासान 3rd मायग्रेशनाक गोवा येईल तेन्ना तांकां एक गुरूल आवश्यकता आशिल्ली. तांणी येवन विवरानंद स्वाम्याले पांयार पडले, स्वामी आमकां आध्यात्मिक मार्गदर्शनाक तुमी आमी शिष्य म्हणून स्विकार करका म्हणून. तांणी विवरानंद स्वाम्यान तांकां अत्यंत आनंद रितीन तांकां शिष्य म्हणून सांगून स्विकारलें. तेन्ना धोरगेन त्या परंपरे भितर आशिल्ले सर्व स्वाम्याले नांवां येद्राक आनंद आनी सरस्वती म्हणिल्लें हें नांव जोडण जाल्या. अशें जावन शिवानंद सरस्वती स्वामी हांगेले गुरू सच्चिदानंद सरस्वती स्वामी, तांगेल गुरू पूर्णानंद सरस्वती स्वामी अशे आनंद आनी सरस्वती स्वामी ज्ञानवंत आनी केन्ना आनंद उरचे. हांणी आदर्श गुरू पिठायेचे 77णे गुरू आनी आमगेले आज आदर्श धामां भितर प्रतिश्ठीत जाल्लो रामू 77 फिटाचे राम. हे 77 संख्याचे हे एक समागमाचे हे संदर्भाचेर आमी परमपूज्य श्रीमत श्री शिवानंद सरस्वती स्वाम्यांक गेले दिव्य अमृत वचन आयकूंक येवन आमगे जीवन धन्यते पावोवका म्हणून पावोवया म्हणून सांगत हांव म्हगेल उतरांक अल्पविराम दिता. अचिंत्य व्यक्तरूपाय निर्गुणाय गुणात्मने समस्तजगदाधार मूर्तये ब्रह्मणे नमः. वागर्थाव्य संपृक्त वागर्थ प्रतिपते जगतः पितरो वंदे पार्वती परमेश्वरो. कृष्णाय वासुदेवाय हरये परमात्मने प्रणतक्लेशनाशाय गोविंदाय नमो नमः. प्रथम देवगुरूंचे स्मरण करून उपस्थित जमिल्ल्या सर्व भक्तवर्गास प्रेमान नारायण संप्रक आशीर्वाद करतात. आयच्या दिसाक हांगा गोमांतकातील 2 संप्रदायापैकी वैष्णव संप्रदायाचे केंद्रमठ जावन आशिल्ले आनी तातल्या तातूंनी गौड सारस्वत ब्राह्मण आमी समाज यांचे केंद्रमठ जावन आशिल्ले पर्तगाळी हांगा या मठाच्या हाका संप्रदायाच्या हाचे प्रमाणे 550 वर्सां हांगा पूर्ण जाल्ले निमित्तानं विविध धार्मिक याज्ञिक आणि इतर सर्व काही कार्यक्रम हांगा दवरिल्ले आसा. आमकां एक प्रकारे आनंदय जाता आणि एक प्रकारे आश्चर्यय जाता. 2017 सालान ब्रह्मीभूत वृंदावनस्थ म्हणचे तुम्ही, आम्ही ब्रह्मभूत म्हणचे श्रीमद विद्याधिराज तीर्थ स्वाम्यान हांगेल गुरुन हांकां माघ म्हयन्यांतच संन्यास दिक्षा परंपरा मुखार चलोवच्या जाय. खाली चलोवच्या जाय इतलेच नाही तर आमगेली संस्कृती धर्म परंपरा आमगेल सारस्वत समाजान परंपरे प्रमाणे जे कितें चलत आयिल्लें आसा ताजें पालन करीत त्याच बरोबर आपले कुलदेव कुलगुरू आणि एक मनुष्य जीवनांत जर ताका जर ज्ञान जर प्राप्त जर जावंक ना जालें जाल्यार तो मनुष्य खंयचेय वर्णाचे आसुनी जावं खंयचेय जातीचे आसुनी ताका जर ज्ञान जर ते जर प्राप्त जर जावंक ना जाल्यार तो पशुवतच आसता म्हणून सांगचे विचार. आणि तातल्या तातूंनी आमी गौड सारस्वत ब्राह्मण म्हणून आमी म्हणयतात म्हणटना
आमकां ज्ञान हे अत्यंत आवश्यक जावन आसा. कारण शास्त्रांत सांगिल्लें आसा ज्ञानादेव तू कैवल्यम म्हणून सांगिल्लें आसा. आमकां जर भगवत प्राप्ती त्याच बरोबर आमी म्हणल्यार शरीर आणि जीव आणि त्याच बरोबर परमात्मा हो एकच आसा. शरीराचे नाश जाता परंतु जीवात्मा आणि परमात्मा हो एकच आसा, हातून काहीच भेद ना. ते जर आमी जर जाणून घेवंक जाय जाल्यार आमकां तें ज्ञान आमकां प्राप्त करून घेवचें अत्यंत आवश्यक जावन आसा. हे ज्ञान म्हणल्यार खंयचें लौकीक ज्ञान कोणीय प्राप्त करून घेवं शकता, परंतु आध्यात्मीक ज्ञान त्याचबरोबर धर्म मार्गदर्शन जे ज्यांच्या कडून आमकां जावंक जाय ते घेतले जाल्यार त्या प्रमाणे ते चलोवंक जाय. ह्या दृश्टीन जर ज्ञान जर प्राप्त करून घेवचे दृश्टीन जर योग्य करूंक जर आमकां जर मेळूंक ना जाल्यार आमी खंयचे खंय पावतात म्हणून सांगचे विचार. तशें म्हणटाना एक योग्य ते तांणी विचार करून योग्य शिष्य ही परंपरा मुखारसून चलोवन व्हरतलेच ही पूर्ण खात्री आणि आपले तांचे आराध्य देव श्री रामदेव वीर विठ्ठल हांचे कडेन प्रसाद घेवन एक योग्य मुहूर्ताचेर संन्यास दीक्षा दिवन 2017 सालान तांकां विद्याधीश नामकरण करून ताजे नंतर तांकां आपणा जवळच दवरून गुरु शिष्य परंपरे प्रमाणे योग्य ते तांकां ज्ञान एक मार्गदर्शन शिक्षण आणि आमगेल समाज हो आमचो सारस्वत समाज ह्या सारस्वत समाजा कडेन आमी कशे दृश्टीन तांकां आमी सुसंबंध करून घेवंक जाय. तांकां ते खंयच्या आड मार्गान वता जाल्यार तांकां आमी कशे सरळ रितीन तांकां आमी बरे रितीन आमी धर्म मार्ग प्रमाणे त्याच बरोबर देव धर्म हेजे पूर्णतः ज्ञान दीत बौद्धीक हे तांकां ज्ञान दीत त्या प्रमाणे धर्मपालन त्याचबरोबर साधना जे जे कितें सांगिल्लें आसा त्या प्रमाणे सर्व काही योग्य रितीन कशें हे करूंक जाय त्या प्रमाणे मठ परंपरा कशे रितीन चलोवंक जाय हेजें पूर्णतः ज्ञान तांकां प्राप्त करून दिलें. 2021 सालान आषाढ शुद्ध दशमीक विद्याधिराज वृंदावन जालें. आमकां त्या दिसा दनपार दिसाकच आमकां आतां देवकी कृष्ण देवस्थानाचो योगेश तांबा ॲडवोकेट योगेश तांबा ताणें आमकां बातमी दिली अशें तेन्नाच आमी नुकती भवानी शंकराची पुजा करून आयिल्ले मात्र आमकां अत्यंत इतल्या म्हणल्यार कितें आमकां विचारच सुचना जाल्यार आमी कितें म्हणून आमी देवा कडेन भवानी शंकरा कडेन श्री रामदेव वीर विठ्ठल देवा कडेन सुद्दां प्रार्थना करून एक अचानक अशें हें जालें म्हणटाना आमकां अत्यंत खेद जालें. म्हणटाना आमी देवा कडेन प्रार्थना केली की तांणी शिष्य घेतिल्लेच आसा मुखार ती परंपरा निश्चितच चलोवन व्हरतलेच हातून कांयच म्हणजे संशयच ना आणि जरा सुद्धा काडी मात्र सुद्धा कसलेच हे ना. म्हणटाना एक अवघे काही वर्षान 2021 सालान पिठाचेर धर्मान शास्त्रान सांगिल्ले प्रमाणे वेदांत सांगिल्ले प्रमाणे योग्य मुहूर्ताचेर पिठाचेर आसनस जावन आज 2025 सालांत जे आपणाक आपल्या गुरून मार्गदर्शन केल्लें आसा परंपरा कशी चलोवची जाय सर्व काही म्हणजे आमी पळयत आशिल्ले विद्याधिराज स्वाम्याले की प्रत्येक विशय एक बारीक सारीक हातून तांणी लक्ष घालून खंयचेय चुकामूक जावंक जायना. प्रत्येक विशय खंयचेय आसूं ते तुमकां सगळे खबर आसाच आमी सांगपाचें आनी कांय आवश्यकता ना. आजूबाजूक आशिल्ले कामत रामचंद्र कामत श्रीनिवास नेमटे बाकीचे इतर दिगंबर कामत सर्व काही जण आसाच शिवानंद साळगांवकर सर्व जण आसाच म्हणून तांकां खबर आसा आपले गुरू कशे आपणाक म्हणजे योग्य मार्गदर्शन करून कशे रितीन बरे हे करता आशिल्ले. खंय जरी चुकले जाल्यार तांकां लक्षान वता आशिल्लें आनी ते बरोबर त्या वेळेक सांगून ना हे अशें न्ही हे अशें चलूंक जाय म्हणून ते बरोबर सांगून त्या बरोबर ट्रॅकाचेर ते तांकां व्हरून मुखार बरें हे जावचें म्हणून ते सांगता आशिल्ले. म्हणटाना हेच आपणा शिष्यांकही तांणी त्या प्रमाणे सांगिल्लें. म्हणटाना पिठासनस जातकर ह्या 2021 पासून आता 2025 पर्यंत म्हणटाना इतले ह्या 550 वर्षाचे हे कार्यक्रमाच्या हातून मठाची वास्तू नंतर सर्व काही एक सुशोभीकरण म्हणा त्याचबरोबर बारीक सारीक विचार करून घेऊन आणि कितली की वर्ष
मुखार खंयच्याय दृश्टीन अडचण येनासतना कोणी भक्तवर्ग येऊ नये, कोणी विद्यार्थी येऊ नये, कोणी येऊ नये, कोणाक खंयच्याही तरेची कमतरता भासूंक जायना ह्या दृश्टीन विचार करून घेऊन रामदेव वीर विठ्ठल म्हणताना जी उपासना करीत म्हणताना रामदेव म्हणताना गोकर्णा पासून हांगा आयिल्ले म्हणताना रामदेवाची मूर्ती म्हणताना रामाचे स्मरण एक मनान धारण करून घेऊन ताणी 77 फूट हांगा रामाची मूर्ती ताणी हांगा सर्व रामाचे दर्शन जावंक जाय म्हणताना 77 फूट म्हणताना आम्ही पण 77 आहे स्वामीजी असं म्हणताना ते 7-7 सगळेच आणि आम्ही पण 7-7 म्हणताना ते सगळे हम 7-7 सगळे हे झाले. आणि तातूंतय आज मृगशिरा नक्षत्र म्हणटा 5वें नक्षत्र म्हणताना 5 तारीख आम्ही हांगा येवन पावले म्हणताना तांगेले जरा संभ्रम आशिल्ले आमी पावतले की ना जरा आरोग्याचे आमकां जरा थोडे हे आशिल्ल्या कारणान आनी कालच्या दिसाक आमी अंकोला आमगेले शाखा मठ थंय दत्त देवस्थान आशिल्ल्या कारणान थंय दत्त जयंती कार्यक्रम आशिल्ले म्हणटाना थोडे व्यस्त आशिल्ले जाल्यार मुद्दामून आमी येता. तुम्ही काही ताजे बद्दल हे करनाका, फक्त एक दिवस मागशी मुखार जातले म्हणटाना आमी आयच्या दिसाक येवन पावले. अत्यंत एक आत्मीयतेन तांणी आमकां स्वागत करून घेवन संपूर्ण मठ परिसर आमकां दाखयले, विचार सांगले, बरें एक अत्यंत आमकां खूब आनंद जालो. म्हणटाना एक आमगेली परंपरा तशी पळोवचें गेलें जाल्यार गौडपादाचार्य आमगेली ही परंपरा आमगेले गोमंतकांतून गौड सारस्वत ब्राह्मण आमी सर्वजण म्हणटाना आमकां सर्वांक कुलदेव हे आसाच. तातल्या तातूंनी सर्व काही तशें पळोवचें गेलें जाल्यार स्मार्त संप्रदायच हे आसा म्हणटाना काही कारणा निमित्तान पोर्तुगीजांच्या आक्रमणाच्या वेळेक म्हणा जावं आनी काही कारणा निमित्तान एक धर्मम तेजे न तेजे जिवितस्यापि हेतू म्हणून सांगिल्ल्या ह्या वाक्याचेर म्हणटाना आपणाचेर कितलेय जरी संकट आयले, कितले हे जरी आयले जाल्यार धर्म हे सोडूंक जायना, एक संस्कृती आमगेले जे कितें आसा तें सोडूंक जायना हे एक लक्षांत घेवन आमगेले स्वाम्यान मुखार संचार हे केले म्हणटाना एक उडपी अष्टमठा पैकी फलीमार मठाच्या हातून काही कारणा निमित्तान जरा तांचे तर म्हणजे आम्ही हे तुमकां इतिहास पुस्तकान आमगेले वाचिल्ले तुमकां आमी विचार सांगत आसा म्हणटाना स्वाम्यान फलीमार मठा स्वाम्यान ते सुद्धा गौड सारस्वत ब्राह्मणाचेच बटूकच एक संन्यास दीक्षा देऊन नारायण तीर्थ स्वामी नामकरण करून घेऊन ही गौड सारस्वत समाजाचेच परंपरेच्या हातून ब्राह्मणाच्या हातूनच ही मुखार सुनती चलत आयिल्ली असं म्हणताना एक कुलदेवस्थानाची ही आमची जी सर्व आमची कुलदेवस्थान आसा ही शैव संप्रदायाची जरी असली जाल्यारय वैष्णव संप्रदायाच्या हातून आयले जाल्यारय जी कितें पद्धती परंपरा जी देवस्थानान जी अजुनी जी चलत आसा जी आमच्या संप्रदायाच्या हातूनुसार चलत आयली आसा तातूंत सुद्धा वैष्णव संप्रदायाच्या स्वाम्यान सुद्धा सांगले की हातून खंयच्याय रितीन कमतरता जावंक जायना, खंयच्या हातूनय चड उणेपणां जावंक जायना. जी कितें परंपरागत चलत आयिल्ली आसा ती वेवस्थीत रितीन चलूंक जाय आनी आज सर्व आमचे सारस्वत समाज आपल्या आपल्या कुलदेवाचे जी कितें पद्धती परंपरा देवस्थानान जी चलत आसा ती आज तागाय ती तशीच चलत आयिल्ली आसा. मागीर ती शिवरात्री आसुनी, श्रावण म्हयनो आसुनी जावं आनी खंयचे आसुनी प्रत्येक देवस्थानान तशें पळोवचें गेलें जाल्यार नवरात्री आसुनी सर्व काही व्यवस्थित रितीन ते चलत आसा. म्हणजे स्वाम्यान सुद्धा संप्रदाय जरी वेगळो जरी असलो जाल्यारय म्हणल्यार वैष्णव संप्रदाय जरी असलो जाल्यारय जे कितें परंपरागत स्मार संप्रदाया पैकी चलत आयिल्ले आसा ताजी योग्य रितीन ताणें ते बरे रितीन मार्गदर्शन सर्व भक्तवर्गांक कुळाव्यांक सगळ्यांक ते करत आसा म्हणून सांगचे विचार. एकंदर सांगचे विचार कितें म्हणले जाल्यार मनुष्याच्या जिवनांत सुखप्राप्ती दुःख निवृत्ती ही साहजिकच जावन आसा. केवळ मनुष्याकच कित्याक न्ही तर प्रत्येक प्राणी मात्राक सुद्धा ते साहजिकच जावन आसा. परंतु मनुष्य जन्म मेळचे महदुर्लभ. तातल्या तातूनय जंतूनां नरजन्म दुर्लभमिद पुंसम ततो विप्रता म्हणून सांगिल्लें आसा म्हणटाना ब्राह्मण हातून जन्म प्राप्त जावचे हे अत्यंत महत् दुर्लभ. तातूनही विप्रत्व म्हणले जाल्यार वेद जाणून घेवचे, ताचे अभ्यास करचे, ताका अनुसरण वेदो नित्यम अधीयताम तदुदितम कर्मस्वनुष्ठीयताम म्हणून हे सांगिल्लें आसा म्हणटाना ताका अनुष्ठान त्या प्रमाणे त्या वेदांत जशें सांगिल्लें त्या प्रमाणे चलोवन व्हरचें म्हणलें जाल्यारय आजकालचे ह्या भौतीक हाजे हातून पळोवचें गेलें जाल्यार प्रत्येक विशय आमी यांत्रीक हाजेर अवलंबून आमी आसा प्रत्येक विशय तशें पळोवचें गेलें जाल्यार. परंतु जे कितें आमचे परंपरागत चलत आयिल्लें आसा
जे कितें पोथी पुराणां ती हातून आमी जे परंपरागत चलत आयिल्ले आसा ताका अनुसरून आमी त्या प्रमाणे जर ते आत्मसात करून त्या प्रमाणे जर चल्ले जाल्यार निश्चितच ताजे शिवाय वेगळे समाधानच ना म्हणून सांगचे विचार. अशें आसतना आमी ज्ञान प्राप्त करून घेवचे हे अत्यंत योग्य जावन आसा. कारण आमकां जर जनार्दन म्हटल्यार महाविष्णू कडल्यान जर आमकां जर मोक्ष जर प्राप्त जर करून घेवंक जाय हे जर असले जाल्यार पयलीं आमी महादेवा कडल्यान ज्ञान प्राप्त करून घेवचें पडटा. कारण ज्ञान आमी जर प्राप्त जर करून घेवंक ना जाल्यार नारायण मोक्ष कशें दितलो. म्हणटना हे सर्व काही जरी असले जाल्यारय आमी उलोवचे विशय जरी असले जाल्यारय आमी आत्ताच्या हातून स्थूल बुद्धीच्या स्थूल हंक ते लक्षान वच्चे थोडे काही वेळ लागता. कोण तितले सूक्ष्म बुद्धीचो कोण विचारवंत आसा ताका लक्षान वता. ताज्या खातीरच ह्या कलियुगान तशें पळोवचें गेलें जाल्यार हे सर्व काही आत्मसात करून घेवचे दृश्टीन सर्वांक ते शक्य जायना. ताज्या खातीरच कलियुगांत सहज सुलभ साधन म्हणटना कितें म्हणलें जाल्यार नामस्मरण म्हणून सांगिल्लें आसा. हे नामस्मरण आमी अत्यंत भक्तिभावनेन जर केलें जाल्यार तातूंत वेद अध्ययन केल्याचें सुद्दां फळ मेळटा. ह्या कलियुगान म्हणून सांगिल्लें आसा. ताका खंयचेय प्रकारचें बंधन ना, खंयचेय प्रकारचें ना. तातल्या तातूंनी गुरू मुखांतर जर आमकां जर नामस्मरण जर मेळ्ळें आनी तें जर आमी जर आत्मीयतेन पूर्णतः श्रद्धा निष्ठा भक्तीपूर्वक जाता तितले वेळ आमी जर नामस्मरण जर केलें. आमी प्रपंच हो करूंकूच जाय. प्रत्येक प्राणी मात्रांक प्रपंच आसतात. परंतु प्रपंचा बरोबर जर आमी जर परमार्थाच्या दृश्टीन जर आमी जर त्या प्रमाणे जर चल्ले जाल्यार निश्चितच ताचे शिवाय वेगळे आनी कसलेच कांय ना म्हणून सांगचे विचार. एकंदर नामस्मरण म्हणटना हांगा गुरू मुखांतर श्री राम जय राम म्हणून म्हणटना 550 कोटी तुमी आपल्या गुरून आपणाक आशिर्वाद अनुग्रह केल्लो आसा. कारण खंयचेय मंत्र जप जर घेवंक जाय जाल्यार गुरू मुखांतरच ते घेवंक जाय, नाजाल्यार ते फलद्रूप जायना म्हणून शास्त्रांत सांगिल्लें आसा. ताज्या खातीर आपल्या गुरू कडल्यान जशे मंत्र जप घेवन 550 कोटी ह्या मंत्राचे जप तुम्ही सर्व भक्तवर्गान प्रत्येक गांवागांवान शहरान सर्वीकडे स्वाम्यान जशे जशे मार्गदर्शन करून त्याप्रमाणे तुमकां जशें सांगिल्लें आसा त्या प्रमाणे तुमी 550 पेक्षाय जास्त तुमी 593 कोटी 593 कोटी तुमी म्हणल्यार त्याच्या पेक्षा म्हणजे 43 कोटी जास्ती तुमी केल्ले आसा. म्हणटना एक इतले ह्या कलियुगान ते सुद्धा नामस्मरण करचें म्हणून कलियुगान सांगिल्लें आसा. सर्व ठीक आसा. परंतु आजकाल नामस्मरण म्हणल्यार सायडाक मोबायल दवरचे आणि तातूंत नामस्मरण चालू करचें ते आयकता बशें. श्रवण भक्ती जाता, परंतु श्रवण भक्ती जरी जाता जाल्यारय आमी जेन्ना स्वताच्या तोंडान आमी जेन्ना सांगता, स्वताच्या हातून मनान आमी जेन्ना करता ताजे ते श्रवण भक्ती पेक्षा ते स्वताच्या हातून केल्ल्याचे कितले तरी पट ताका फळ ताजे इच्छा आसूं अथवा न आसूं ताका ताजे योग्य ते ताका आनंद हो सच्चित आनंद ताका प्राप्त जाता म्हणून सांगचे विचार. एकंदर आमी जास्ती वेळ उलयना. तुमी सर्वजण आज हांगा जमिल्ले आसा. हांगा आमकां आत्मीयतेन आपयले आमकां अतिशय आनंद जाल्लो आसा. तेन्ना आमी देव गुरुचरणी इतलीच प्रार्थना करतात की हो जो तुमकां 550 कोटी रामनाम जप तुमी 593 कोटी केल्ले आसा, आतां इतल्याचेर तुमी ते रावय नासतना तुमी हे रामनाम जप कंटिन्यू करूंक जाय. हें आमी पण तुमकां सांगता. कित्याक म्हणलें जाल्यार मनुष्य जीवन आज आसा, फुडचे जन्म आमकां खंयचे मेळटले हे कोणीय सांगूं शकना. आमी फुडच्या जन्माचे सुद्दां आमी विचार करूंक जायना. आमकां आमच्या गुरून मार्गदर्शन केलां श्री राम जय राम हो जो कितें आमकां मंत्र दिल्लो आसा हो मंत्र आमी सर्व भक्तवर्गान सर्वान ते आत्मीयतेन ते म्हणूंक जाय. हो वेद मंत्रच आसा. श्री राम जय राम हो वेद मंत्रच आसा. म्हणटना जशे आमी वेद मंत्र म्हणटना ब्राह्मणा कडल्यान आमी वेद मंत्राचें पठण करून घेवन अनुष्ठान आदी हातून आमी जशें हें करून वता. एकाक वेळ ब्राह्मण मेळना जावं काही कारणा निमित्तान अडचणी निर्माण जाता. कांय वेळेक कशी कितें अडचण येता तें कळना. ताचेर सहज सुलभ एकच नाम म्हणलें जाल्यार श्री राम जय राम आनी आपल्या कुलदेवाचें नांव हें सुद्दां आपण सर्व भक्तवर्गान ते घेवंक जाय. हेच सांगचे विचार इतलेच की तुमी सर्वजण आज हांगा जमिल्ले आसा. आमी तांकां गोकर्ण मठाधीशांक 550 वर्ष
पूर्ण झाल्यानिमित्तान आम्ही तांचे अभिनंदनही करता. तरुण असा आणि तांचे मुखार बरेच विचार हे असा, बरेच म्हणजे समाजाच्या जे दृश्टीन तांचे वैयक्तिक काय ना, समाज अशे दोन्ही आम्ही यतीवर्यच असा म्हणटाना एक समाजाचे बरेपणा खातीर जे कितें विचार हे आसता, आपणा शिष्य वर्गान धर्माच्या मार्गाचेर चलूंक जाय, धर्मा पासून च्यूत जावंक जायना, परंपरा संस्कृती सांबाळूंक जाय. पिढी नवीन नवीन येत आसता, सर्व काही दिसान दीस बदलत आसता, जाल्यारय ते कितेंय जरी बदलत असले जाल्यारय आमी आमचे मनाची जर स्थिरता जर आमी जर दवरूंक घेवंक जाय जाल्यार आपणाक ज्या गुरून आमकां जे मार्गदर्शन केल्लें आसा, एक मंत्र दिल्ले आसा, ते मंत्र मनान आमी आत्मसात करून घेवन ताजे नित्य जप आमी करूंक जाय, की जेणे करून आपणाचें बरें जातलें, आपणा बरोबर इतरांचेंय बरें जातलें, ही भावना मनान धारण करून जर ताणें योग्य रितीन जर अनुष्ठान जर केलें जाल्यार निश्चितच ताजें बरेंपण जाता आनी चित्तशुद्धी सुद्दां जाता. आनी जेन्ना चित्तशुद्धी जाता, बुद्धी शुद्धी जाता, तेन्ना आपोआपच तो परमात्मा तो अनुग्रह आशिर्वाद करता. इतलें न्ही, आपली इच्छा आसूं अथवा नासूं तो मोक्ष सुद्दां प्राप्त करून दिता. अथवा मोक्षा खातीर म्हूण आमी तो विचार करचो न्ही, आपणा कडल्यान बरें जावचें आनी सर्वांचें बरें जावचें ही भावना मनान धरून जर चलयली जाल्यार निश्चितच बरें जाता. इतलें सांगून तुमी सर्व जाण आज हांगा जमिल्ले आसा. अशीच तुमकां सर्वांक धर्मान चलची सद्बुद्धी, सद्विचार, सत्प्रेरणा प्राप्त करून दिवन सर्वांचे उत्तरोत्तर कल्याण जावं म्हणून आशीर्वाद करतात. श्री संस्थान गौडपादाचार्य कैवल्य मठाधीश श्रीमत श्री शिवानंद सरस्वती स्वामी महाराज की. भारतीय संप्रदाया भितरी नामकरण संस्काराक व्हडो प्रामुख्य तसा. व्यक्तील सामर्थ्य आणि दृष्टिकोन रूपण करच्यांत भितरी आमी नांव कसन दवरल्या हे प्रमुख पात्र घेता. नाव बरी शब्द मात्र नाही, ती एक शक्ती. आमगेले विद्यमान गोकर्ण पर्तगाळी जीवोत्तम मठाधीश परमपूज्य विद्याधीश तीर्थ स्वाम्याले पूर्वाश्रमाचें नाव उदय. हे नांवा शक्ती सामर्थ्य कितलं आसा म्हळ्यार आज पर्तगाळी केंद्र मठाचे नव उदय जालें, नवोदय जालें. दक्षिण अयोध्या म्हणून गुर्त करताच तशी पर्तगाळी मठां भितर 77 फिटाचे राममुर्तीचे उदय जालें. 5.5 वर्षाक उद्दिश्य 5.5 दिवसां भितर 5.5 किंता जास्ती कोटी श्रीराम नाम तारक मंत्राचे 120 जप केंद्रां भितर 104 उपकेंद्रां भितर विश्व दाखलेच उदय जाल्या. ताज्याकी विशेषता म्हळ्यार शिष्यवृंदां भितर तांगेल हृदयां भितर श्रद्धा भक्ती पयलेकिंता अधिक जागृत जावन उत्साह हर्ष आनंदाच उदय जालें. अशी पूर्वाश्रमां भितर हें नांव दवरून श्री मठाच वैभव आमी पुरा दोळ्यान दोळ भरून पळोव सारके करच्याक कारणीकृत जाल्ले परमपूज्य स्वाम्याले पूर्वाश्रमाचे माता पित्रांक हांव समाजा वतीन हृत्पूर्वक गौरवपूर्वक नमन करता. असल एक दैवी गुण संपन्न शिष्यांक समाजाक दिवचे खातीर तांकां आयकी करून समाजाक असल एक दैवी गुण संपन्न शिष्यांक दिलील खातीर परमपूज्य वृंदावनस्थ श्रीमद विद्याधिराज तीर्थ स्वाम्याल दिव्य चरणार विंदाचे स्मरण करून हांव समाजा वतीन तांकां साष्टांग प्रणाम करता. आता मी पुरा लोक परमपूज्य श्रीमद विद्याधीश तीर्थ स्वाम्याले दिव्य अमृत वचन ऐकुया म्हणून सांगून मी 2 उतराचे अल्पविराम करता. मंगलं भगवान् विष्णुः मंगलं मधुसूदनः मंगलं देवकीपुत्रः मंगलं गरुडध्वजः
श्रीरामं हनुमत् सेव्यं श्रीकृष्णं भीमसेवितं श्रीव्यासं श्रीमदानन्दतीर्थसंसेवितं भजे। ब्रह्मान्ताः गुरवः साक्षात् इष्टं दैवं श्रियः पतिः आचार्याः श्रीमदाचार्याः सन्तु मे जन्मजन्मनि। श्रीगुरुभ्यो नमः। हरिः ओम्. आयच्या दिवसाक परतगाळी मठांतू जाताशील तसले सार्ध पंचशतमानोत्सवाचे कार्यक्रमाचे 9व्या दिवसाक आजी अत्यंत मठाचेरी मस्त एक गौरव दवरनू आदर दवरून घेणू स्वाम्यानं दिलेल तसले प्रेमपत्राक अत्यंत प्रीतीपूर्वक जाऊन घेणू त्यांनी स्वीकार करून घेणू अत्यंत व्यस्त समय असल्यार वैकेची त्यांनी मुंबईंतू तांगेलेची मठाचे कार्यभार सांभाळसून त्यांनी थंय कार्यरत असताना असल्यार वैकेची परतगाळी मठातुल्यान स्वाम्यानं एक प्रेमपत्र दिले आमगेल गुरुक आणि प्रस्तुत पीठाधिपती स्वाम्याला मध्ये निकट एक संबंध आशिल्ले तसल तांगेल शिष्यांनी एक प्रेमपत्र दिले आम्ही कशी तरी करून घेणू तांगेल हे आमंत्रणाक आम्ही वचून येऊ का म्हणून घेणू एक स्वाम्यानं एक ध्यास घेऊन घेणू स्वामी मुंबई तुलेन हांगा करावळी प्रदेशाक येऊन घेणू आईच्या दिवसाक स्वामी हांग येऊन घेणू आज सर्व लोकांक हांग अनुग्रह करच्याक आयले असल एक स्वाम्याला एक होड व्यक्तित्व असल एक होड तांगेले गुणाक आम्ही मस्त संतोषाची अभिव्यक्त करताची कित्याक म्हळ्यार एक मठाचे पीठाधिपती जावन अनेक संस्थानाचे पीठाधिपतीले कार्यवत्तड कितलो उरता म्हणून ते आमकां समजून घेवचेक जाता। आमकां ही हे फंक्शन जाताना कितलेक विचार पळोवन घेवका कसकसन विचार पळोवन घेवका कसकसन जबाबदारी उरता हे आमकांही अवगत आसा। तशीच कवळे मठाचे पीठाधिपती स्वाम्याकही तांगेल वैकेची मस्त जबाबदार आसा अनेक कार्यवत्तड आसा इतलें आसल्यार वैकेची मुंबई प्रांतांतुल्यान हांगा अंकोलाक येवन घेवन कालच्या दिवसाक दत्त जयंती दिवस जागरण करून घेवन आनी वापस हांगा येवन घेवन कार्यक्रमाक उपस्थिती दिता आशिल्ले हे तांगेले एक होड गुणाचे एक साक्षी म्हळ्यार हाक एकय एक कारण कसन की म्हळ्यार आमगेले प्रिय गुरुवर्य स्वाम्याक आणि आताचे प्रस्तुत पीठाधिपती स्वाम्याले मध्ये अन्योन्य एक संबंध आशिल्ले अनेक पंत आमकां तांगेले भेट जालतना आमगेले गुरुल बद्दल तांणी विशय सांगले तांकां आमगेले मठाचे 66 टेंपल ते गव्हर्मेंट कक्षेंतल्यान भायर आयिल्ले विशय वैकेची तांकां गोत आसा इतलेक अन्योन्य संबंध आमगेले गुरुले आनी प्रस्तुत पीठाधिपतीले आशिल्ले त्या एक संबंधा निमित्तान आमी प्रेमपत्र दिले हेगडेंतू योगा लक्ष्मी नरसिंह देवस्थानांतू एक उभय स्वाम्याले भेटी जाल्ले ते भेटी संदर्भांतू आमकांची एक प्रेमपत्र दिवचे तसले अवकाश मेळ्ळो तेन्ना स्वाम्यानं सांगिल्लें की आमी पळोवंक घेवन सांगताची कित्याक म्हळ्यार दत्त जयंती आसा आमी मुखावेल दिवसांतू सांगताची म्हणून घेवन स्वाम्यान तेन्ना हें केलें कडेरी योगानं स्वाम्यान तेन्ना सांगिल्लें चातुर्मास आमी मुंबय आसाची आनी मुंबय आसतना स्वामी आमगेले वाराणसी चातुर्मास आशिल्ले हेगडे आसतनाची म्हळ्यार लागीं मे म्हयन्यांतू आमी हेगडेंत आशिल्ले आनी आमगेले वाराणसी चातुर्मास लागीं जुलय म्हयन्यांतू स्वाम्यांनी तेन्नाची सांगिल्लें की स्वामी केन्ना मुंबय वाराणसी वच्ची कितें येताची तेन्ना आमी तुमकां वाल्केश्वराक आपुसून घेताची म्हणून घेवन हेगडेंत आसतना तांणी शब्द दिल्ले आनी केन्ना आमी मुंबय गेले तांणी वाल्केश्वरांतू स्वाम्याक आपून घेवन थंय तांणी आमकां आमंत्रण दिलें आमी वाल्केश्वर कवळे मठांत वचून घेवन उभय स्वाम्याले समागम वापस थंय जाल्ले वैकेची हे संदर्भार उडगास करचेक जाता। स्वाम्यान तेन्नाची स्वाम्याले वक्तव्यांतू स्वाम्याले आशिर्वचनांत तांणी सांगलें की आमी परतगाळी मठा येताची म्हणून घेवन स्वाम्यान तेन्नाची त्याची सभेंतू आमी आशिर्वचन करता आशिल्ले आमी स्वाम्या सांगलें
आणि एक स्वाम्यान हे कर का की आयच्या दिवसाक त्रिवेणी संगम जाल्लो एक संवत्सरा भितरी 3 पंथा कवळे मठाक आनी गोकर्ण मठात स्वाम्याले समागम जाल्लो आसा. हेगडे योगा लक्ष्मी नरसिंहांतू जाले, तदनंतर वालकेश्वरांतू जाले आणि वापस आत्ता हांगा पर्तगाळी मठांतू 1 वर्षा भितरी 3 पंथा कवळे मठाक आणि गोकर्ण मठाचे एक संगम जाले. तेन्ना आमी प्रवचनान सांगिल्ले 2 पंथ स्वाम्याले भेट जाल्लो आसा आणि 1 पंथ आयले रे त्रिवेणी संगम जावन घेवन वता आशिल्ले. तेन्ना स्वाम्यान सांगले आमी पर्तगाळी मठा येवचेची म्हणून घेवन आणि आज स्वाम्यान ते सत्य करूसून दिल्लो आसा. सो असल एक स्वाम्यान इतलेक मठाचेरी आमचेरी एक प्रीती दवरून घेनू स्वामी हांग येवन घेनू इतलेक समय दिल बदल हे संदर्भार आमी पुनः संतोष अभिव्यक्त करता. म्हळ्यार विशेष जावन घेनू आतां आमगेलो HN पै ताणें तागेले वक्तव्यांत सांगले 593 कोटी जाले. तशीच स्वाम्यान वैकेचे आपणाले वक्तव्यांत सांगले की आमगेल राम नाम जप 593 crores जाल्लो आसा म्हणून घेनू. किंतु आमी स्वाम्याक एक विशय सांगचेक संतोष पावताची की आमगेल 593 crores जाल्ले उरताले, किंतु त्या 593 crores आमकां कवळे मठा स्वामेल 7 कवळे मठा शिष्यवर्गाल 7 वैकेची आमकां लाभिल्लो आसा. त्या निमित्तान हे विश्व विक्रम जाल्लो आसा. कारण कसन की म्हळ्यार उडपींतू रघुनायक जपकेंद्र आसाच्या जपकेंद्र आमी थंय दिले. स्वामे उडपींतू पाविले. उडपी पाविलतना तांगेले कार्यक्रम कोण घेवन तांणी वचत आशिल्ले. आयले कार्यक्रम केले, प्रवचन केले, मंत्राक्षर दिले, गेले. किंतु स्वाम्यान तशी केलें ना. उडपी गेलितना देवस्थानाचे कार्यक्रम जाले नंतर गोकर्ण मठाचे जप केंद्राक वचून गेनू थंय पूज करून गेनू स्वामे मुकावेल कार्यक्रमाक गेले. म्हळ्यार इतलेक उदारता इतलेक व्हड मन स्वाम्यान दाखयलें. थंय तरी राबलोवे ना. स्वामे सागरांत मोक्का मानता आशिल्तना थंयचे लोकांक वापस वापस आपून गेनू स्वाम थंय बसून घेवन तांगे कडच्यान राम नाम जप वैके करूसून घेतले. इतले न्हयशीची आमी तेन्ना उपस्थितीन सागरांतू स्वामेल मोक्काम थंय वैकेचे कार्यक्रम आशिल्ले. थंयचे लोकांक कशें न्ही स्वामेल कार्यक्रम आसता नाका, बट स्वाम्यान तांकां आपून घेवन तांणी वैके थंय बसून तांगे कडच्यान राम नाम जप करूसून आज इतले राम नाम जप आमगेले 593 crores जाल्ले. आमी उठलोक म्हणटा आसाची हां गोकर्ण मठा स्वाम्यान इतले केले, किंतु अशी कांय न्ही. आमकां कवळे मठाचे स्वामेल 7 कवळे मठाचे शिष्यवर्गाल 7 लाभिल निमित्तान वैकेची हे विश्व विक्रम करच्याक अवकाश जाले. इतले कराबले वे ना. कडेर आमी केन्ना वालकेश्वरा गेले. वालकेश्वरांतू स्वामेल उभय स्वामेले भेट जाले. उभय स्वामेल भेट जालतना वैकेची थंय वापस उभय स्वामील उपस्थित आनी राम नाम जप करूसून आनी वापस थंय हे काय केले. म्हळ्यार इतलेक गोकर्ण मठाक कवळे मठाचे एक बांधव्याक संबंधाक हे 3 दृश्टांत दिले री फूर जाता. आयच्या दिवसाक हांगा सर्वही जन हांगा सम्मिलित आसाची. सर्वही समाज बांधवांक एक आवाहन करताची. सर्व लोकांना जय घोष करून घेनू कवळे मठा स्वाम्याक अभिवादन करका म्हणून घेनू आम्ही सर्वही लोकांक हांगा आवाहन करता आसाची. सर्व लोकांना अत्यंत हृतपूर्वक जावन प्रीतीपूर्वक जावन आयचे हे सभा कार्यक्रमांत आयिल्ले आसाची. स्वाम्याक मुक्काविल कार्यक्रमा वचका मुक्काविल अनेक प्रवास कार्य आसा. इतले आसलेर वैके कालच्या दिवसाक दत्त जयंती कालच्या दिवसा व्हड तांगेले मठांतू कार्यक्रम आशिल्ले. रात्रभर तांकां जागरण करका पळय. इतले आसलेर वैकेची तांणी समय अवकाश आमकां दिल्लो आसा. त्या न्हयशीचे आयचे हे सभेंतू उभय स्वामेले उपस्थितींतू अनेक लोकांक सत्कार्य कार्य जाले. दोन्ही शब्द तांगेल बद्दल सांगता. कित्याक की म्हळ्यार आम्ही हांगा पर्तगाळी मठांतू ना आशिल्तना अनेक कडेन संचारांतनी आशिल्तना मस्त लोकांक हातभार लागला. आणि त्या हातभार लागील लोकांले विशय जर आमी सांगिल्लो ना जाल्यार आमी तांकां अन्याय केलो तशी जाता, द्रोह केलो तशी जाता. विशेष करून घेवन दिगंबर कामत मडगांवचो MLA जावन घेवन तो हांगा आसा. आमी तागेल्या घराक गेल्ले तेन्ना तो खाली MLA म्हणून जावन घेवन आशिल्लो. तेन्ना एक हरशीच आमी ताका सांगले
आमगेले कार्यक्रमा पयले तुका एक मिनिस्टर पदवी एक प्राप्त जावो म्हणून गेनो ताका हें केलें देवाल्या आशिर्वादानं आज तो हांगा PWD मिनिस्टर जावन गेनो आज हे सभेन तूं उपस्थिती आसा. ताण केलेले 1-2 काम न्ही म्हळें काउंट करचेक जायना तितले सहकार म्हालगड स्वामी कितले सहकार दिले ताजे 10 पटीन सहकार आमकां दिले म्हणून गेनो आमी सांगचेक इच्छा पावतात. अनिल पैन सांगले स्वाम्याक हे सहकार दिले ते किंतु म्हालगड स्वाम्याक दिलेलकिंत 10 पटीन सहकार आमकां दिले म्हणून गेनो आमी जयघोश रुपारी सांगचेक जाता. एक कसन जालें की म्हळ्यार आज कसन हे स्टेज ना हे तुमकां कसन जिवोत्तम सभा मंडप दिसता सा हे जावचेक आज इतलो व्हड रिती जावचेक जर मूल कारण जाल्यार ते इनडायरेक्टली दिगंबर कामतची आसा. कारण कसन की म्हळ्यार हांगाची लेफ्ट सायडाक एक शाळ आशिल्ली. आमगेले आर्किटेक्टरान प्लॅन करतना हे दोन्ही रथबिदी दोन्ही सायडा रुंदाई वाडोवन घेवचे म्हणून हें केलें. दोन्ही सायड रुंदाई वाडले. आतां कळना तुमकां मुखावेले रामनवमी आयलतना तेन्ना तुमकां कळटा. ते रुंदाई वाडचे गेल्यार शाळा डेमोलिश करका आनी जागो मठा तर्फेन पंचायतीक हँड ओवर केल्लो आसा म्हालगड स्वामेल कालांत. आतां ते जागो वापस आमकां जावका आनी आमी दुसरो जागो पंचायती दिवका. बट हे उट्टू करचेक थोडे टेक्निकल काम NOC पंचायत एज्युकेशन डिपार्टमेंट आनी हांगा वोटींग बूथ आसा हे उट्टू कार्य आसा. आमगेल्या आर्किटेक्टाल मनान तूं दोन्ही सायड रुंद जावका म्हणून एक सायड पावस आसा आनी एक सायड हांगा परमिशन ना आनी एक सायड चंदाई हे जायना. सो आर्किटेक्टाल मना आशिल्लें जर रुंदाई करना हे लास्ट कॉर्नराकच न्ही एक एल शेप घेतल्यार वयके जाता फुल्ल स्ट्रेट जालें ना जाल्यार अडना म्हणून सांगलें. कडेन आमी कसो उत्तर दिवचें कित्याक की म्हळ्यार टायम ना आमगेले की एक सायड पावसाड आसा एक सायड काम करका कडेरी कशी जाता परमिशन मेळना हें जालें ना उट्टू डिस्कस जायत आशिल्लें. तेन्ना आमी कसन सांगलें की म्हळ्यार आमगेले दिगंबर करून दिता म्हणून हरशी सांगून सोडलें जात की ना कडे विल विशय सांगतना तांगेले उट्ट लोकांक तोंड बंद करता आशिल्लें ना जाल्यार डिस्कशन जायत उरता आमगेले दिगंबरा सांगताची आनी आमी ते करूसून घेता म्हळें. आनी आज ताण इतलो मुखार सून व्हेलें की म्हळ्यार आज कॅबिनेटांतूच आमगेले हे शाळा ते दुसरे कडेन शिफ्ट करचे काडना म्हणून कॅबिनेटांतूच पास करून घेवन उट्टूची क्लियर करून घेवन दिल्लो आसा. सो फाल्यां आनी कसले तक्रार ना आमी दुसरो जागा दिवचे थंय शाळ बांदून दिवचे आनी पयलीं कसन शाळ आसा जाग आसा ते आमगेले रथबिदी रुंदाई करच्याक आमी वापरून घेवचे इतले विशय. आनी ते जावच्याक मूल कारण कित्याक म्हळ्यार ते रुंदाई जायना जाल्यार आसल्यार आज इतलो व्हड पेंडॉल रुंदाई आमकां मेळनाशिल्लें आनी हे जावच्याक इनडायरेक्टली कारण दिगंबर कामत. सो हांगा रोड जावो ना जाल्यार म्हापशी दिकाना रिटेनिंग वॉल जावो तो MLA असो ना जाल्यार मिनिस्टर नाशिल्लो उरो कसने असल्यार वयकेची मठा सपोर्ट मात्र 100% चड % ताणें दाखयल्लो आसा. ताका देवालो आशिर्वाद कायम ताका प्राप्त जावो. मुखावेले येवचे चुनावणेंतू मुखावेले आनी 1-1.5 वर्षान आनी वापस कार्य आसा तंतु वयकेची ताका यश मेळो म्हणून हे संदर्भाले आमी देवा लेगी प्रार्थना करताची. दुसरेच जावन गेलो आमगेलो गोविंद भट्ट मठाचो अत्यंत अभिमानी. आज कसने तुमी स्ट्रीट लायटांतू जर प्रकाश पळयत आसाची ते प्रकाश मिळचेक ताजे मागशी प्रयत्न करचेक ताजे संपूर्ण मास्टर माइंड आमगेलो गोविंद भट्ट आसा. आनी हे उट्टूची प्रपोजल की कसनेची ताणें स्वामेलेक प्रस्ताव करची की कसने हे उट्टूची ताणें दाखोवन दिले. तदनंतर निलेश जुवारकर ताणें केल्लो प्लॅन सरकाराक पावसून सरकाराचे चौकटांत बसून घेवन एप्रुवल घेवचें तसलें कितले सेटबॅक सोडका कशी सेटबॅक सोडका खंय कशी प्लॅनिंग करका हे उट्टूची निलेश जुवारकर ताणें हे उट्टू कोण घेवन दिवन घेवन आमगेलें सर्व ही कार्य करूसून दिलें. तदनंतर आमगेलो संजय प्रभू आज तुमी थंय राम पळोवन घेवन ते रामाल येदूर सेल्फी काडच्याक बसलेची. तुमकां सेल्फी काडचें इजी आसा बट ते राम राबयतना कितले कश्ट जाले म्हणून आमकां गोत आसा. तुमी आरामशीर थंय सेल्फी काडत बसले आमी लेखला आराम मुरे हांकां
हांग राम राबेतन मात उठूची आमकां त्रास जावन गेले. एक दिवसा एक फोन हे जलना त्या जलना हांगा क्युरिंग उद्दाना कितें की म्हळ्यार ते मठ आसा मठा लागीं न्हंय आसा उद्दा कशकी हाडयत आशिल्ले. हे रामाल मुर्ती थंय वयर आसा, थंय कशें नाही पायपलायन ना, उदका कनेक्शन ना. उदका कनेक्शन केल्यार वैकेची हगूर येता उदक आणि मध्ये मध्ये बंद पडता. सो एक बोर काडचे गेले आणि परमिशन घेवका मस्तीतले किरकिर आशिल्ले. सो कडे कसं केलें टँकर घेवचे आणि करचे. भाड्याचे टँकर हाडका म्हळ्यार तागेले ताका 2 तास पयलीं सांगका तो थंयतुल्यान भायर सरतके कडेर तो हांग येता आणि तागेले कॅपॅसिटी 8,000 लिटर 10,000 लिटर आमगेल हांगा चड जावक आशिल्ले. कडेर हगूर अशी चौकशी कोण कडे कारवारान तू संजय प्रभुले तेल्लाचे टँकर आशिल्ले. तेल्ला टँकर आणि ते 25,000 लिटर आशिल्ले. तज्जर दोळ पळे कडेर विक्रमा सांगेशिले आणि ताणे होड म्हणून करून घेनो आपल्या धंद्याक वापरची तसले तेल्ल्या टँकर वापस 4 नवीन टायर घालून घेनो वापस उठू टँकर क्लीन करून घेनो त्या 25,000 लिटराची गाडी ताण 3 महिने कितेरी पर्तगाळी मठांतू दवरून घेनो आमगेल काम इतलेची. रात्री कस पळे कुशावती न्हंयत वचून घेवन मोटर चालू घेवन उठू उदा भरचे सकाळी वचून घेवन क्युरिंग करचे. जर ते 3 महिने कितेरी 25,000 लिटराचे कॅपॅसिटीचे टँकर जर दिल ना जाले आशिल्ले असले आज ते रामालेग लागी वचून घेवन सेल्फी काडचे तुमकां जायनाशिल्ले. त्यातकून चांगले तुमकां सेल्फी काडची इजी बट ते टँकर जर ते संजय प्रभून दिल ना जाले असले रे आज हे करून घेवचेक जायनाशिल्ले. तशीच आमकां सिद्धार्थ गोयल आमगेल समाजाचे न्हय किंतु स्वाम्याचेर एक अभिमान दवरून घेवन JSWचे कसें एक स्टील आसा ताणें CSR अंडर मठा कितेरी ताणें एक दान स्वरुपान ताणें हे करून घेवन दिले. तदनंतर किशोर वाघेला आमगेलो रोशन हांणी उठूची संदीप शिकरेले आर्किटेक्टांतू तांगेले अंडर तांणी काम करता आशिल्ले. सो प्रत्येक हांकां त्रास दिवचे संदीप शिकरे पदे पदे त्रास दिवचेक जायना म्हळ्यार कितेरी रोशनाक किशोराकची सांगून घेनो तांकां त्रास दिवचे ऐसा करो वैसा करो ये करो वो करो म्हणून सांगून घेनो तांगे कडच्यान ते 3D हाडूसून बट कसने जावो संदीप शिकरेन तांकां इन्स्ट्रक्शन दिले. स्वामी महाराज कसकसन सांगतात ते तू उठू कर का म्हणून इन्स्ट्रक्शन दिला जेन्ना तांणी उठू कार्य तांणी करूसून दिले. तो किशोर वाघेला हांगाचे 3 वर्ष लागी एक 6 महिने हांगा उरून गेलो ताजी कितेर ताण नवीन गाडी घेवन घेवन बसला तो उठू कडे फिरची कितेर हांगा गाडी घेवन गेलो हांगा राबून गेलो. ते मार्बल फिक्सिंग करताना मस्तीतले उठू लोकांना सहकार केले. आणि आमकां सारस्वत बँक तांणी वैकेच फंक्शनां कितेरी स्पॉन्सरशीप दिले. कॅनरा बँक तांणी वैकेची स्पॉन्सरशीप दिले. सेंट्रल बँक ऑफ इंडिया तांणी वैकेची स्पॉन्सरशीप दिले. युनियन बँक ऑफ इंडिया अशी प्रत्येक बँकाच्यान वैकेची आमगेल्या महोत्सवा कितेरी तांणी सहकार केले बद्दल ह्या संदर्भारी आमी संतोष व्यक्त करताची. आनी चड आमी समय घेनाची स्वाम्याक वापस वैरी रामामुर्ती लेगीत तांकां आपुसून घेवन वचचें आसा. तशी तांकां मुखाविले अनेक दूर प्रयाण घेवचें आसा. आमगेले लेखान आमगेले निमित्तान तांकां थोडे त्रास जाले किंतु खंयचेही तांणी मनाक घेनाशी हसनमुखी जावन गेलो मस्त खुशीन तांणी हांगा येवन गेलो. आज सर्व लोकांक हांगा आशिर्वाद केले बद्दल पुनः आमी संतोष अभिव्यक्त करताची. मुखावेल दिवसांतू गोकर्ण मठाचे शिष्यवर्ग कवळे मठाचे शिष्यवर्ग उभय पीठाधिपतीले संबंध अशीची अन्योन्य रितीर जावन गेलो अशीची सर्व समाज बांधवांक निरंतर आशीर्वाद करची तशी जावका म्हणून गेलो. आमगेले उपास्य मूर्ती रामदेव वीर विठ्ठला लेगी तशीची कवळे मठाचे उपास्य मूर्ती भवानी शंकरा लेगी आमी प्रार्थना करताची. तशी आयचे दिवसाक तांगेले शिष्यवर्ग वैदिक वृंद तांणी वैकेची हांगा येवन गेलो. हे कार्यक्रम चंदाई जावची कितेरी स्वामेल मना कशी जावका ताक समजावन गेलो. शिष्यवर्गान वैकेची आज सहकार दिल्लो आसा. त्या शिष्यवर्गांक वैकेची विशेष रितीरी रामदेव वीर विठ्ठलान अनुग्रह प्राप्त जावन गेलो. मुखावेल दिवसान तांकांही बऱ्यापण जावका म्हणून ह्या संदर्भार सांगताची. हांगा सभेन तू मंचारी बसेल तसले सर्वही ग्रहस्थांकही आमी ह्या संदर्भार विशेष तांकां आशीर्वाद करताची. एक नाम आमी उडगासू हे चुकील उरताले किंतु आमी विसरनाची.
एक महत्वाची व्यक्ती म्हळ्यार आमगेलो नितीन गोकर्ण IPS ऑफिसर तागेल हांगा उपस्थिती आसा. आज ही कसन तुम्ही एक वाराणसी पळयत आसा, तुम्ही हांगा सांगता आसाची दक्षिण अयोध्या स्वाम्यान केले, हे केले ते केले, हे आमी केले उरताले, किंतु हे आमगेल हातान तू आसा, आमी करून घेवचे जाता. किंतु वाराणसी तसले क्षेत्रांत तू केन्ना जायनाशिल्ले तसले कसन काम आसा ते नितीन गोकर्णालेक मुंदाळत्वान तू वाराणसीचे कॉरिडोराचे काम ताण करूसून दिल्लें आसा. तितलेक धैर्य ताण घेवन गेनू थंयचे कार्य करूसून दिलें. आमी वाराणसी चातुर्मासांत आसतना वैकेची कोणे गेल्यार वैकेची तो थंय वाराणसींत आसा ना आसा त्या विशय न्ही, कोणकोणाले कसकसान काम आसा पळय देवस्थानाचे, कोणकोणाले आमी खंय खंय गेले, बिंदू माधव देवस्थाना गेले, आनी खंयची सांग वेद विद्यालय गेले, अनेक कडेन गेले. थंय उट्टू गेलतना सब कुछ गोकर्ण साहब ने करके दिया है म्हणून गेनू सांगता म्हळ्यार एक अभिमान जाता. आमगेले एक सारस्वत समाजाचे व्यक्ती खंय खंय असल्यार कित लोकांक उपकार जाता म्हणले एक कळून घेवचेक मेळटा. इतलं मात्र न्ही, वाराणसी मात्र तो शांत जालना, अयोध्यान तू आते कसं ग्रीन प्रोजेक्ट जाता आसा. आज ही संस्थान गोकर्ण पर्तगाळी जीवोत्तम मठ अयोध्यान तू जाग घेतल्या म्हणल्यार एक मूल कारण म्हळ्यार ताका नितीन गोकर्णची. कित्याक की म्हळ्यार नितीन गोकर्णानची आमकां विशय सांगिले की असल एक उपक्रम उत्तर प्रदेशाची गव्हर्मेंट करता आसाची स्वाम्यानं तेन्ना आलोचन करचेक अडना म्हणून गेनू आमकां हे एक विशय सांगिल्लेची नितीन गोकर्णानं. ते विशय सांगिल्ले निमित्तान आज ही आमगेल अयोध्यान तो आमी मठ घेवच्याक जाग घेवच्याक जाल्लेलो आसा. तसलो नितीन गोकर्ण आयच्या दिवसाक हांगा आयिल्लो आसा. तागेलें एक पुस्तक अनावरण वैकेची हांगा जाल्लें आसा. अशीची मुकावेल दिवसांत तूं ताकाय उत्तम आयुर आरोग्य प्राप्त जावो अशी देवचरणी. तशी सभेन तूं बशिल तसले सर्वही जनांकही आत्ताची चड समय ज्ञानाची नौका विहार उत्सव आसा, तांतूय तुम्ही सर्व लोकांनी सहभाग घेवचे. रात्री जावचे कार्यक्रम कल्चरल प्रोग्रामांतही तुम्ही सर्व लोकांनी सहकार दिवचे म्हणून घेऊन ह्या संदर्भात सांगत आमगेला आशीर्वाद परभाषणाच्या मी मंगल घडयताची. श्री कृष्णार्पणमस्तु. श्री संस्थान गोकर्ण पर्तगाळी जीवोत्तम मठाधीश परम पूज्य श्रीमत श्री विद्याधीश तीर्थ स्वामी महाराज की. स्वाम्यानं इच्छ व्यक्त केले प्रकार कैवल्य मठाधीशांक आम्ही लोकांना उठून राबून एक पटी जयघोष करका म्हणून हांव ಒಟ್ಟು लोकांना विनंती करता. श्री संस्थान गौड पादाचार्य कैवल्य मठाधीश श्रीमत पूर्णानंद सरस्वती करकमल संजात श्रीमत सच्चिदानंद सरस्वती अनुग्रहित श्रीमत शिवानंद सरस्वती स्वामी महाराज की. श्री संस्थान गौड पादाचार्य कैवल्य मठाधीश की. दिव्य श्री भवानी शंकर पादार विंदाराधक श्रीमत शिवानंद सरस्वती स्वामी महाराज की. सर्व लोकांना आसन ग्रहण करका. आता वेदिकेचेर आशिल्ले व्यासपीठाचेर आशिल्ले सर्व लोकांना परमपूज्य स्वाम्या हस्तान फलमंत्रक्षात स्वीकार करका. दय करून सभा मंडपां बशेल कोण उठनाकाची परमपूज्य स्वाम्यानं वेदिकेंतल्यानं हांगच्यान निर्गमन केरना फुडेची तुम्ही सभांगणांतल्यान भायर सरका म्हूण हांव प्रार्थना करता. हाजे नंतर कुशावती नदी तीराचेरी कुशावती आरती तशींच नौका विहार आणि जलदीपोत्सव चलचे आसा. तुम्ही स्वाम्याल हांगच्यान निर्गमन जाल नंतर हे सभा मंडपांतल्यान भायर सर आणि थोड्या वेळ भितर तुम्ही कुशावती नदी तीराचेरी उपस्थित लाभो का म्हणून विनंती. आज फ्लाईट लेट जावच्या देखून रात्रीचे कार्यक्रमाचे येवचे लोक बेगीन लेट जावन येताची. अशें जावन 9 घंटा आरंभ जावचे कार्यक्रम 10 घंट्याक हेच सभा मंडपां भितर आरंभ जाता. सर्व लोकांनी हे चेंजस बेगीन समजून घेवका. आयचे सांस्कृतिक कार्यक्रम रात्री 9 घंटा सुरू जायना, हाजे बदला 10 घंटा सुरू जाता. त्या कार्यक्रमां भितर स्वाम्याली दिव्य उपस्थिती उरता. अशें जावन
आईचे रात्री चलचे हे सांस्कृतिक कार्यक्रम नाद लहरी 10 ಗಂಟೆ ರಾತ್ರಿ ಹೆಚ್ಚು ಜೀವೋತ್ತಮ ಸಭಾ ಮಂಟಪ भितर परम पूज्य श्रीमत श्री विद्याधीश तीर्थ स्वाम्यालय दिव्य उपस्थिती भितर चलचसा सितार वादना भितरी प्रसिद्ध सितार वादक नीलाद्री कुमार आणि तबला वादना भितरी प्रसिद्ध तबला वादक सत्यजित हांणी हे कार्यक्रम चलोवन दिताची तुम्ही सर्व लोकांन कुशावती नदी आरती नौका विहार आणि जलदीपोत्सवाचे वीक्षण करून आनंदित जावन भोजन स्वीकार करून तदनंतर हे सभा मंडपा भितर येवन बसका म्हणून तुमच्या विनंती करता आणि उपस्थित सर्व लोकांक रामसेवक हळदीपूर श्री हरिपै तुमकां नमस्कार करून आयचे धर्मसभा हांग मुक्ताय जाली म्हणून सांगून हांव घोषणा करता हरि ओम सर्वे जनाः सुखिनो भवन्तु समस्त सन्मंगळानि भवन्तु. तुमकां सर्व लोकांक गोत आशिल्ले प्रमाणे रक्तदान श्रेष्ठ दान फाल्याक आमगेले हे सार्ध पंचशतमानोत्सवाचे 10वे दिवसाचे शुभ दिवसां भितरी रक्तदानाचे कॅम्प दवरलो आसा. ब्लड डोनेशन कॅम्प सकाळी 9 घंट्याचेर आरंभ जाता. अपराह्न 2:30 घंटेपर्यंत चलते हैं. ते देखून सर्व उत्साही युवक युवती आणि कोण रक्तदान करच्याक इच्छित आसात तांणी रक्तदान करचे खातीर फाल्याक तुमी सन्नद्ध जावका. रक्तदान केल्ल्या हाजे वयल्यान तुमगेले पुरा बरें जावो तशींच तुमगेल्या भितर अधिक शक्ती तो रामदेव तुमकां दिवो म्हणून हांव प्रार्थना करता. फाल्यां ब्लड डोनेशन कॅम्प आसा. रक्तदान कॅम्प हा सकाळीं 9 वरांचेर ह्या जिवोत्तम मंडपात. आमकां खुबशीं नांवां आयल्यांत. आतां रक्तदान हें श्रेश्ठ दान. केन्ना एका रक्ताच्या बाटलेन एकट्याचो जीव वाचता
आणि हे जर जीव जर वाचता तो सेव जाता तर आम्ही आमचे रक्त दिवपा जाता आणि दर 3 म्हयन्यान रक्त जर दिलें तर ते रक्त बरें जाता आणि अशी एक म्हणणी आसा दोतोरांची आणि म्हणून कोणाकय नांवां दिल्लीं नासत तर ते नांव दिवची आणि फाल्यां सकाळीं 9 वरांचेर हांगा ह्या सभा मंडपांत पवित्रशें हें रक्तदान करपा खातीर तुमी फुडाकार घेवचो, तुमी येवचे आनी रक्तदान करून आमकां मोठे आभार दिवचे, लोकांचें जीवन सांबाळचें. मंगलम. श्री हरिगुरुभ्यो नमः. सर्व समाज बांधवांक नमस्कार. श्री संस्थान गोकर्ण पर्तगाळी जीवोत्तम मठाचे सार्ध पंचशतमानोत्सव कार्यक्रमाचे द्वितीय दिवस 28 नोव्हेंबराक परमपूज्य स्वाम्याल्या दिव्य हस्तान आणि आमगेल्या देशाचे प्रधानमंत्रीले उपस्थितींतू हे 550 वर्साचे उडगासा खातीर 550 रुपये डिनॉमिनेशनाचे कॉइन आणि इंडियन पोस्ट डिपार्टमेंटा वतीन स्पेशल पोस्ट कवर आणि स्टॅम्प जाल्लो आसा. तुमकां हे एक स्मरणिका घेवका म्हूण आसल्यार पर्तगाळी 550.org हे सायट मुखांतर बूक कर येता. हे सायटांतू तुमकां 3 कॅटेगरीचे कममेरेटिव्ह कॉइन आसा. मंगलम. श्री हरिगुरुभ्यो नमः. सर्व समाज बांधवांक नमस्कार. श्री संस्थान गोकर्ण पर्तगाळी जीवोत्तम मठाचे सार्ध पंचशतमानोत्सव कार्यक्रमाचे द्वितीय दिवस 28 नोव्हेंबराक परमपूज्य स्वाम्याल्या दिव्य हस्तान आणि आमगेल्या देशाचे प्रधानमंत्रीले उपस्थितींतू हे 550 वर्साचे उडगासा खातीर 550 रुपये डिनॉमिनेशनाचे कॉइन आणि इंडियन पोस्ट डिपार्टमेंटा वतीन स्पेशल पोस्ट कवर आणि स्टॅम्प रिलीज जाल्लो आसा. तुमकां हे एक स्मरणिका घेवका म्हूण आसल्यार पर्तगाळी मठ 550.org हे सायट मुखांतर बूक कर येता. हे सायटांतू तुमकां 3 कॅटेगरीचे कममेरेटिव्ह कॉइन आसा. एक इनॉग्रल फ्रेम ताका 15,550 आणि एक स्टँडी ताका 8,550 आणि कप्पा बॉक्स कॅटेगरी हाका 6,550 आणि स्टॅम्प आणि स्पेशल पोस्टल कवराक 550. देवकी सुपुत्राय देवदेवोत्तमाय भावज गुरुवराय भव्यमङ्गलम्. पुण्डरीकाक्षाय पूर्णचन्द्रवदनाय अण्डज वाहनाय अतुलमङ्गलम्. रामचन्द्राय जनकराजजामनोहराय मामकाभीष्टदाय महितमङ्गलम्. विमलरूपाय विविधवेदान्तवेद्याय सुमुखचित्तकामिताय शुभदमङ्गलम्. रामदासाय मृदुलहृदयकमलवासाय स्वामी भद्रगिरिवराय सर्वमङ्गलम्. रामचन्द्राय जनकराजजामनोहराय मामकाभीष्टदाय महितमङ्गलम्.
रामचन्द्राय जनकराजजा मनोहराय मामकाभीष्टदाय महितमङ्गलम् कोसलेशाय मन्दहासदासपोषणाय वासवादिविनुतसत्वराय मङ्गलम् रामचन्द्राय जनकराजजा मनोहराय मामकाभीष्टदाय महितमङ्गलम् कोसलेशाय मन्दहासदासपोषणाय वासवादिविनुतसत्वराय मङ्गलम् रामचन्द्राय जनकराजजा मनोहराय मामकाभीष्टदाय महितमङ्गलम् कोसलेशाय मन्दहासदासपोषणाय वासवादिविनुतसत्वराय मङ्गलम् रामचन्द्राय जनकराजजा मनोहराय मामकाभीष्टदाय महितमङ्गलम् कोसलेशाय मन्दहासदासपोषणाय वासवादिविनुतसद्वराय मङ्गलम् कुङ्कुमोपेतचन्दनादिचर्चिताय हारकटकशोभिताय भूरिमङ्गलम् ललितरत्नकुण्डलाय तुलसीवनमालिकाय जलजसदृशदेहाय चारुमङ्गलम् रामचन्द्राय जनकराजजा मनोहराय मामकाभीष्टदाय महितमङ्गलम् देवकी सुपुत्राय देवदेवोत्तमाय भावज गुरुवराय भव्यमङ्गलम् पुण्डरीकाक्षाय पूर्णचन्द्रवदनाय अण्डज वाहनाय अतुलमङ्गलम् रामचन्द्राय जनकराजजा मनोहराय मामकाभीष्टदाय महितमङ्गलम् विमलरूपाय विविधवेदान्तवेद्याय सुमुखचित्तकामिताय शुभदमङ्गलम् रामदासाय मृदुलहृदयकमलवासाय स्वामी भद्रगिरिवराय सर्वमङ्गलम् रामचन्द्राय जनकराजजा मनोहराय मामकाभीष्टदाय महितमङ्गलम् रामचन्द्राय जनकराजजा मनोहराय मामकाभीष्टदाय महितमङ्गलम् कोसलेशाय मन्दहासदासपोषणाय वासवादिविनुतसत्वराय मङ्गलम् रामचन्द्राय जनकराजजा मनोहराय मामकाभीष्टदाय महितमङ्गलम् कोसलेशाय मन्दहासदासपोषणाय वासवादिविनुतसत्वराय मङ्गलम् रामचन्द्राय जनकराजजा मनोहराय मामकाभीष्टदाय महितमङ्गलम् कोसलेशाय मन्दहासदासपोषणाय वासवादिविनुतसद्वराय मङ्गलम्
रामचन्द्राय जनकराजजामनोहराय मामकाभीष्टदाय महितमङ्गलम् कोसलेशाय मन्दहासदासपोषणाय वासवादिविनुतसद्वराय मङ्गलम् जय राम श्रीराम जय राम जय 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 जय राम आ मंत्र ई मंत्र ನೆಚ್ಚಿನಿ ಕೆಡಬೇಡ ಸೋಮಶೇಖರ ತನ್ನ ಭಾಮೆಗರುಹಿದ ಮಂತ್ರ ಸೋಮಶೇಖರ ತನ್ನ ಸತಿಗೆ ಪೇಳಿದ ಮಂತ್ರ ರಾಮ ಮಂತ್ರವ ಜಪಿಸೋ ಹೇ ಮನುಜ ರಾಮ ಮಂತ್ರವ ಜಪಿಸೋ ಹೇ ಮನುಜ ರಾಮ ಮಂತ್ರವ ಜಪಿಸೋ ಹೇ ಮನುಜ ಆ ಮಂತ್ರ ಈ ಮಂತ್ರ ಆ ಮಂತ್ರ ಈ ಮಂತ್ರ ಆ ಮಂತ್ರ ಈ ಮಂತ್ರ ನೆಚ್ಚಿನಿ ಕೆಡಬೇಡ ಸೋಮಶೇಖರ ತನ್ನ ಭಾಮೆಗರುಹಿದ ಮಂತ್ರ ಸೋಮಶೇಖರ ತನ್ನ ಸತಿಗೆ ಪೇಳಿದ ಮಂತ್ರ ರಾಮ ಮಂತ್ರವ ಜಪಿಸೋ ಹೇ ಮನುಜ ರಾಮ ಮಂತ್ರವ ಜಪಿಸೋ ಹೇ ಮನುಜ ಶ್ರೀರಾಮ ಜಯ ರಾಮ ಜಯ ಜಯ ರಾಮ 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 ಕುಲಹೀನನಾದರೂ ಕೂಗಿ ಜಪಿಸುವ ಮಂತ್ರ ಸಲೆ ಬೀದಿಯೊಳು ಉಚ್ಚರಿಪ ಮಂತ್ರ ಕುಲಹೀನನಾದರೂ ಕೂಗಿ ಜಪಿಸುವ ಮಂತ್ರ ಸಲೆ ಬೀದಿಯೊಳು ಉಚ್ಚರಿಪ ಮಂತ್ರ ಹಲವು ಪಾಪಗಳ ಹದಗೆಡಿಸುವ ಮಂತ್ರ ಹಲವು ಪಾಪಗಳ ಹದಗೆಡಿಸುವ ಮಂತ್ರ ಸುಲಭದಿಂದಲಿ ಸ್ವರ್ಗ ಸೂರೆಗೊಂಬುವ ಮಂತ್ರ ಸುಲಭದಿಂದಲಿ ಸ್ವರ್ಗ ಸೂರೆಗೊಂಬುವ ಮಂತ್ರ ರಾಮ ಮಂತ್ರವ ಜಪಿಸೋ ಹೇ ಮನುಜ ರಾಮ ಮಂತ್ರವ ಜಪಿಸೋ ಹೇ ಮನುಜ ಶ್ರೀರಾಮ ಜಯ ರಾಮ ಜಯ ಜಯ ರಾಮ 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 ಮರುತಾತ್ಮಜ ನಿತ್ಯ ಸ್ಮರಣೆ ಮಾಡುವ ಮಂತ್ರ ಮರುತಾತ್ಮಜ ನಿತ್ಯ ಸ್ಮರಣೆ ಮಾಡುವ ಮಂತ್ರ ಸರ್ವ ಋಷಿಗಳಲ್ಲಿ ಸೇರಿದ ಮಂತ್ರ ಸರ್ವ ಋಷಿಗಳಲ್ಲಿ ಸೇರಿದ ಮಂತ್ರ ಮರುತಾತ್ಮಜ ನಿತ್ಯ ಸ್ಮರಣೆ ಮಾಡುವ ಮಂತ್ರ ಸರ್ವ ಋಷಿಗಳಲ್ಲಿ ಸೇರಿದ ಮಂತ್ರ ದುರಿತ ಕಾನನಕಿದು ದಾವಾನಲ ಮಂತ್ರ ದುರಿತ ಕಾನನಕಿದು ದಾವಾನಲ ಮಂತ್ರ ಪೊರೆದು ವಿಭೀಷಣಗೆ ಪಟ್ಟಗಟ್ಟಿದ ಮಂತ್ರ ಪೊರೆದು ವಿಭೀಷಣಗೆ ಪಟ್ಟಗಟ್ಟಿದ ಮಂತ್ರ ರಾಮ ಮಂತ್ರವ ಜಪಿಸೋ ಹೇ ಮನುಜ ರಾಮ ಮಂತ್ರವ ಜಪಿಸೋ ಹೇ ಮನುಜ ಶ್ರೀರಾಮ ಜಯ ರಾಮ ಜಯ ಜಯ ರಾಮ ಶ್ರೀರಾಮ ಜಯ ರಾಮ ಜಯ ಜಯ ರಾಮ ಶ್ರೀ
श्रीराम जय राम जय जय राम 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 ज्ञाननिधि ನಮ್ಮ ಆನಂದ ತೀರ್ಥರು ಸಾನುರಾಗದಿ ನಿತ್ಯ ಸೇವಿಪ ಮಂತ್ರ ಜ್ಞಾನನಿಧಿ ನಮ್ಮ ಆನಂದ ತೀರ್ಥರು ಸಾನುರಾಗದಿ ನಿತ್ಯ ಸೇವಿಪ ಮಂತ್ರ ತೀರ್ಥರು ಸಾನುರಾಗದಿ ನಿತ್ಯ ಸೇವಿಪ ಮಂತ್ರ ಭಾನುಕುಲಾಂಬುಧಿ ಸೋಮನೆನಿಪ ನಮ್ಮ ಭಾನುಕುಲಾಂಬುಧಿ ಸೋಮನೆನಿಪ ನಮ್ಮ ದೀನರಕ್ಷಕ ಪುರಂದರ ವಿಠಲನ ಮಂತ್ರ ದೀನರಕ್ಷಕ ಪುರಂದರ ವಿಠಲನ ಮಂತ್ರ ರಾಮ ಮಂತ್ರವ ಜಪಿಸೋ ಹೇ ಮನುಜ ರಾಮ ಮಂತ್ರವ ಜಪಿಸೋ ಹೇ ಮನುಜ ಶ್ರೀರಾಮ ಜಯ ರಾಮ ಜಯ ಜಯ ರಾಮ श्रीराम जय राम जय जय राम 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 रघुकुल तिलक वैलो पर्तगाडिक दक्षिण अयोध्या जल्ले गोमांतक रघुकुल तिलक वैलो पर्तगाडिक दक्षिण अयोध्या जल्ले गोमांतक राम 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 म्हणा राम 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 विद्याधीश गुरुवरांक सर्वाले प्रणाम विद्याधीश गुरुवराले दिव्य देणिग धन्य गोकर्ण मठ धन्य भजक विद्याधीश गुरुवराले दिव्य देणिग धन्य गोकर्ण मठ धन्य भजक राम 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 म्हणा राम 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 विद्याधीश गुरुवरांक सर्वाले प्रणाम पर्तगाळी मूलमठ जल्ले सुंदर सारस्वत समाजाचे भव्य मंदिर पर्तगाळी मूलमठ जल्ले सुंदर सारस्वत समाजाचे भव्य मंदिर राम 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 म्हणा राम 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 विद्याधीश गुरुवरांक सर्वाले प्रणाम राम नाम जपानी कोर्या जन्म सार्थक रामदेव वीर विठ्ठल भक्ती मुक्तिदायक राम नाम
रामनाम गुरुदीक्षा घेऊन जपूनो धन्य केले दिव्य नाम जप करा तारक मंत्राचे नित्य सत्य रामनाम कली कल्मष नाश कूर्नु उद्धार कोर्चे अमृत नाम ओम श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम जय जय राम ओम श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम जय जय राम अयोध्यापति रघुकुमारा दशरथ नंदन मंगल रामा सूर्यवंशी प्रदीप रामा कौसल्यानंदन घनश्याम सौमित्रि वत्सल भरताग्रज लक्ष्मण पूर्वज गुणाभिरामा पुत्र कामेष्टि यागान दशरथाक मेळ्ळो लोकाभिरामा ओम श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम जय जय राम ओम श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम जय जय राम विश्वामित्र प्रिय चाप बाणधर सत्यसंध बालरामा सरयुतीरातो मंत्र उपदेशु दिव्यायुध प्राप्ति श्रीरामा ताटकी संहार सुबाहु मर्दना सत्य विक्रम गंगा रामा कमलन पिबरे रामरसं पिबरे रामरसं रसने पिबरे रामरसं पिबरे रामरसं रसने पिबरे रामरसं पिबरे रामरसं रसने पिबरे रामरसं पिबरे रामरसं रामरसं जनन मरण भय शोकविदूरं जनन मरण भय शोकविदूरं सकल शास्त्र निगमागम सारं जनन मरण भय शोकविदूरं सकल शास्त्र निगमागम सारं पिबरे रामरसं रसने पिबरे रामरसं
आश्रमगीतं शुद्ध परमहंस आश्रमगीतं शुद्ध परमहंस आश्रमगीतं शुद्ध परमहंस आश्रमगीतं शुकशौनक कौशिकमुखपीतं शुद्ध परमहंस आश्रमगीतं शुकशौनक कौशिकमुखपीतं पिबरे रामरसं रसने पिबरे रामरसं पिबरे रामरसं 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 सुर में गाना सीखिए पाधानीसा ऐप के साथ AI पावर्ड पर्सनल म्यूजिक टीचर फ्रॉम सारेगामा। वीरानों में हरियाली छाई, सूखे बनने बरखा पाई, सूर्य के रथ से आए राम, सबके नायक राजा राम, जन सुखदायक राजा राम। फिर से अयोध्या आए मोरे राम। दीप रखे थे जो चौखट पे, हाथों से घेर बचाए थे, भक्ति सुमन पे आस छिड़क के कब से नैन बिछाए थे। मेरी झोपड़ी के भाग आज खुल गए हैं, राम आए हैं। मेरी झोपड़ी के भाग आज खुल गए हैं, राम आए हैं। राम आए हैं, राम आए हैं, राम आए हैं। पिबरे रामरसं पिबरे रामरसं रसने पिबरे रामरसं
रसं रसने पिबरे रामरसं पिबरे रामरसं रामरसं परमहंस आश्रमगीतम् दक्षिण अयोध्या जल्ले गोमांतक रघुकुल तिलक वैलो पर्त गाडिक दक्षिण अयोध्या जल्ले गोमांतक राम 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 म्हणा राम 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 विद्याधीश गुरुवरांक सर्वाले प्रणाम विद्याधीश गुरुवराले दिव्य देणी ग धन्य गोकर्ण मठ धन्य भजक विद्याधीश गुरुवराले दिव्य देणी ग धन्य गोकर्ण मठ धन्य भजक राम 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 म्हणा राम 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 विद्याधीश गुरुवरांक सर्वाले प्रणाम पर्तगाळी मूलमठ जल्ले सुंदर सारस्वत समाजाचे भव्य मंदिर पर्तगाळी मूलमठ जल्ले सुंदर सारस्वत समाजाचे भव्य मंदिर राम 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 म्हणा राम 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 विद्याधीश गुरुवरांक सर्वाले प्रणाम राम नाम जपानी कोर्या जन्म सार्थक रामदेव वीर विठ्ठल भक्ती मुक्तिदायक राम नाम
जपान तापहरण हिय की प्यास बुझत न बुझाए तुम हो अयोध्यापति रघुराई तुम रे ही गुण सब जन गाई तुम जगदाता विश्व विधाता तुम ही पिता तुम ही हो माता बोलो राम मेरे राम सिया रखे थे जो चौखट पे हाथों से घेर बचाए थे भक्ति सुमन पे आस छिड़क के कब से नैन बिछाए थे मेरी झोपड़ी के भाग आज खुल गए हैं राम आए हैं मेरी झोपड़ी के भाग आज खुल गए हैं राम आए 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 हैं तुम हो अयोध्यापति रघुराई तुम ही गुण सब जन गाई तुम जगदाता विश्व विधाता तुम ही पिता तुम ही हो माता बोलो राम मेरे राम सिया आज पधारे दिल के द्वारे राम से आके पाऊं छवि बसी तिहारी दिल में जैसे वन में गाऊं नैना ये अधीर मेरे है शबरी के ही जैसे तारो तेरे प्राणी को है प्रभु मिलने आओ सेतु पे जिस पैर धरे वो पत्थर ही बना दो इनके जैसा झोपड़ी में या मुझको सजा दो धूल तेरे खड़ाओं की या माथे पे लगा दो दूर प्रभु सारंग की या मुझको तुम बना दो दिल बना अयोध्या राममय आज मन दिल के खुले द्वार हुआ तीनों का ही आगमन देखी छवि प्रभु की तो भरा मेरा घाव हर रखी मैंने जान मेरी प्रभु नित्य साध्य राम नाम कली कल्मष नाश कुर्नु उद्धार कोर्चे अमृत नाम ओम श्री राम जय राम श्री राम जय राम जय जय राम ओम श्री राम जय राम श्री राम जय राम जय जय राम अयोध्यापति रघुकुमारा दशरथ नंदन मंगल रामा सूर्यवंशी प्रदीप रामा कौसल्यानंदन घनश्याम सौमित्रि वत्सल भरताग्रज लक्ष्मण पूर्वज गुणाभिरामा पुत्र कामेष्टि यागान दशरथाक मेळ्ळो लोकाभिरामा ओ
बालरामा सरयुतीरातो मंत्र उपदेशु दिव्यायुध प्राप्ति श्रीरामा ताटकी संहार सुबाहु मर्दना सत्य विक्रम गंगा रामा कमल नयना दशरथ तनया शांत मूर्ति आनंद राम ओम श्री राम जय राम जय जय रामा श्री राम जय राम जय जय राम ओम श्री राम जय राम जय जय रामा श्री राम जय राम जय जय राम राजीवलोचन अहल्योद्धारक पतित पावन श्रीरामा रघुवराले चरण स्पर्शान शापमुक्त जल्लिति रामा गौतम अहलिक धन्य केले परम अनुग्रहान रघोत्तम स्मित वक्तार जिता मित्र पूर्वाभाषित कौसल्या राम ओम श्री राम जय राम जय जय रामा श्री राम जय राम जय जय राम ओम श्री राम जय राम जय जय रामा श्री राम जय राम जय जय राम जनकरायाले मिथिला नगराक प्रवेश केल्ले साकेत रामा सीता देवीले स्वयंवराक भाग घेतलो गुणनिधी रामा पिनाक नाम शिवधनु पारणू भंग केल्ले श्री गंगा रामा राम मोहनाक सीतेन घल्ली माळा जल्लो जानकी पति रामा ओम श्री राम जय राम जय जय रामा श्री राम जय राम जय जय राम ओम श्री राम जय राम जय जय रामा श्री राम जय राम जय जय राम सीताराम कल्याणोत्सवो मंगलवाद्य मंत्रघोष जय रामा जानकी वल्लभो वैदेही रमणो रघुकुल तिलक निरंजन रामा लक्ष्मी नारायणाक नित्योत्सव आरती दिव्य रूप श्यामाभिरामा हनुमत सेवित भूविजय रामा मंगल मंगल सीतारामा मंगल मंगल राजा रामा मंगल मंगल अयोध्या राम ओम श्री राम जय राम जय जय रामा श्री राम जय राम जय जय राम ओम श्री राम जय राम जय जय रामा श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय
ध्यानमूलं गुरु राम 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 म्हणा राम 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 विद्याधीश गुरुवराक सर्वाले प्रणाम राम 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 म्हणा राम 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 विद्याधीश गुरुवराक सर्वाले प्रणाम रघुकुल तिलक वैलो पर्त गाडिक दक्षिण अयोध्या जल्ले गोमांतक रघुकुल तिलक वैलो पर्त गाडिक दक्षिण अयोध्या जल्ले गोमांतक राम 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 म्हणा धन्य गोकर्ण मठ धन्य भजक विद्याधीश गुरुवराले दिव्य देणिग धन्य गोकर्ण मठ धन्य भजक राम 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 म्हणा राम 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 विद्याधीश गुरुवराक सर्वाले प्रणाम पर्तगाळी मूलमठ जल्ले सुंदर सारस्वत समाजाचे भव्य मंदिर पर्तगाळी मूलमठ जल्ले सुंदर सारस्वत समाजाचे भव्य मंदिर राम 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 म्हणा राम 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 विद्याधीश गुरुवराक सर्वाले प्रणाम राम नाम जपानी कोर्या जन्म सार्थक रामदेव वीर विठ्ठलु भक्ती मुक्तिदायक राम नाम जपानी कोर्या जन्म सार्थक रामदेव वीर विठ्ठलु भक्ती मुक्तिदायक राम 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 म्हणा राम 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 विद्याधीश गुरुवराक सर्वाले प्रणाम राम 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 म्हणा राम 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 विद्याधीश गुरुवराक सर्वाले प्रणाम विद्याधीश गुरुवराक सर्वाले प्रणाम विद्याधीश गुरुवराक सर्वाले प्रणाम दशरथ नंदन जागृत विग्रह जय हे सुग्रीव मित्र जय हे दशरथ नंदन दशमुख भंजन दशावतारी जय हे राम पदाभिध कामित जननुत धाम अयोध्या सुत हे
जयतु जानकी रमण जयतु स्वानन्दपूर्ण जयतु काननविहारा जयतु सुजनमन्दारा सदयावतु मां भवतारका त्वां वन्देऽहम् राम राम जय राजा राम राम जय सीताराम राम राम जय राजा राम राम जय साइड क्या बन रहा मनोहर ಬಂತಣ್ಣ ರೋಡ್ ಸೈಡ್ ತಗೊಳ್ಳಿ ರೋಡ್ ಅಲ್ಲಿ ಬಿಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ ಯಾರ್ದು ಡ್ರೋನ್ ನಮ್ದು ಇವನು ಅಲ್ಲಿ ಬಿಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ ಪರಮಾನುಗ್ರಹ ಬೇಕು ಗುರು ಭಕುತಿಯೋ ಅನುದಿನ ಬೇಕೆ ಮಗೆ ಗುರು ಭಕುತಿಯೋ ಅನುದಿನ ಬೇಕೆ ಮಗೆ ಮುರಹರನ ಚರಣವನು ಬಿಡದೆಲೆ ಭಜಿಸುವ ಗುರು ಭಕುತಿಯೋ ಅನುದಿನ ಬೇಕೆ ಮಗೆ ಅನುದಿನ ಬೇಕೆ ಮಗೆ ಇಷ್ಟನಾದ ಶ್ರೀರಾಮ ವಿಠಲರ ಶಿಷ್ಟರ ಕೂಡಿ ಪೂಜಿಪಯತಿಗಳ ಇಷ್ಟನಾದ ಶ್ರೀರಾಮ ವಿಠಲರ ಶಿಷ್ಟರ ಕೂಡಿ ಪೂಜಿಪಯತಿಗಳ ತುಷ್ಟರಾಗಿ ಬಂದ ಭಕುತರ ಹರಸುವ ತುಷ್ಟರಾಗಿ ಬಂದ ಭಕುತರ ಹರಸುವ ಸೃಷ್ಟಿಶನ ಪಾದ ಮನದಲ್ಲಿ ನೆನೆಯುವ ಗುರು ಭಕುತಿಯೋ ಅನುದಿನ ಬೇಕೆ ಮಗೆ ಗುರು ಭಕುತಿಯೋ ಅನುದಿನ ಬೇಕೆ ಮಗೆ ಮುರಹರನ ಚರಣವನು ಬಿಡದೆಲೆ ಭಜಿಸುವ ಗುರು ಭಕುತಿಯೋ ಅನುದಿನ ಬೇಕೆ ಮಗೆ ರಾಮ ತಾರಕವ ತರುಹಿ ಕರುಣಿಸಿ ರಾಮ ತಾರಕವ ತರುಹಿ ಕರುಣಿಸಿ ಪ್ರೇಮದಿ ಭಕುತರ ಕ್ಷೇಮವ ಬೇಡುವ ಪ್ರೇಮದಿ ಭಕುತರ ಕ್ಷೇಮವ ಬೇಡುವ ಶ್ಯಾಮ ಸುಂದರ ಪ್ರಭು ರಾಮನ ಬಿಂಬವ ಶ್ಯಾಮ ಸುಂದರ ಶ್ಯಾಮ ಸುಂದರ ಪ್ರಭು ರಾಮನ ಬಿಂಬವ ನೇಮದಿಂದ ಸೇರಿಸುವ ಮಹಿಮರ ಗುರು ಭಕುತಿಯೋ ಅನುದಿನ ಬೇಕೆ ಮಗೆ ಗುರು ಭಕುತಿಯೋ ಅನುದಿನ ಬೇಕೆ ಮಗೆ ಮುರಹರನ ಚರಣವನು
ಬಿಡದೆಲೆ ಭಜಿಸುವ ಗುರು ಭಕುತಿಯು ಅನುದಿನ ಬೇಕೆ ಮಗೆ. ಇಂದಿರಕಾಂತರ ಕಮಲಾನಾಥರ ದ್ವಾರಕನಾಥರ ವಿದ್ಯಾಧಿರಾಜರ ವಿದ್ಯಾಧೀಶರ ಪಾದ ಕಮಲದಲ್ಲಿ ಭೃಂಗರಾಗಿ ಆನಂದವ ಕಾಣುವ. ಇಂದಿರಕಾಂತರ ಕಮಲಾನಾಥರ ದ್ವಾರಕನಾಥರ ವಿದ್ಯಾಧಿರಾಜರ ವಿದ್ಯಾಧೀಶರ ಪಾದ ಕಮಲದಲ್ಲಿ ಭೃಂಗರಾಗಿ ಆನಂದವ ಕಾಣುವ. ಇಂದಿರಕಾಂತರ ಕಮಲಾನಾಥರ ದ್ವಾರಕನಾಥರ ವಿದ್ಯಾಧಿರಾಜರ ವಿದ್ಯಾಧೀಶರ ಪಾದ ಕಮಲದಲ್ಲಿ ಭೃಂಗರಾಗಿ ಆನಂದವ ಕಾಣುವ. ಇಂದಿರಕಾಂತರ ಕಮಲಾನಾಥರ ದ್ವಾರಕನಾಥರ ವಿದ್ಯಾಧಿರಾಜರ ವಿದ್ಯಾಧೀಶರ ಪಾದ ಕಮಲದಲ್ಲಿ ಭೃಂಗರಾಗಿ ಆನಂದವ ಕಾಣುವ. ಇಂದಿರಕಾಂತರ ಕಮಲಾನಾಥರ ದ್ವಾರಕನಾಥರ ವಿದ್ಯಾಧಿರಾಜರ. गुरु चरणाक वंदन करता, गुरु चरणाक वंदन करता. हरि मेळैतले गुरु हे आमगेले, हरि मेळैतले गुरु हे आमगेले. विनयान चरण ही धरता, विनयान चरण ही धरता. गुरु चरणाक वंदन करता, गुरु चरणाक वंदन करता. आवसु बप्पुसु गुरु आणि देवु, आवसु बप्पुसु गुरु आणि देवु. हंचेरी भक्ती दवरता, हंचेरी भक्ती दवरता. विसरू कनाच है कर्तव्य आमचे, विसरू कनाच है कर्तव्य आमचे. गुरु कृपे क्षेमान भरता, गुरु कृपे क्षेमान भरता. गुरु चरणाक वंदन करता, गुरु चरणाक वंदन करता. हरि मेळैतले गुरु हे आमगेले, विनयान चरण ही धरता, विनयान चरण ही धरता. गुरु चरणाक वंदन करता, गुरु चरणाक वंदन करता. सद्गुरु नारद मुनिल कृपेन वाल्मीकि जपूत करता. सद्गुरु नारद मुनिल कृपेन वाल्मीकि जपूत करता. आदरान ते मरा म्हणले, आदरान ते मरा म्हणले. राम प्रेमान धरता, राम प्रेमान धरता. गुरु चरणाक वंदन करता, गुरु चरणाक वंदन करता. हरि मेळैतले गुरु हे आमगेले, विनयान चरण ही धरता, विनयान चरण ही धरता. गुरु चरणाक वंदन करता.
ಅಂಚುಂಡ ಹಾಂ ಮೂಲಕ ಹಾಂ ಸುಮಂತ್ರ ದೀಪದಲ್ಲಿ ಒಂದು ಲೋಗೋ ಮಾಡಿದಾರಂತೆ ತಗೊಂಡ್ರಾ? ಓ ಹೌದಾ? ಸಿಗುದಿಲ್ಲ ಅಲ್ಲ, ಈಚೆ ಬಂದರು ನೋಡಿ, ಸಿಗುತ್ತಾ ನೋಡಿ, ಈಚೆ ಬಂದರು ನಮ್ಮಾಚೆ. ಹಾಂ ನೋಡಿ ಸಿಕ್ಕಿದ್ರೆ ಸಿಕ್ಕತ್ತೆ. विद्याधिराजाङ्गेले कर सञ्जात विद्याधीश सद्गुरु विद्याधीश गुरु विद्याधीश गुरु विद्याधीश सद्गुरु विद्याधीश गुरु मत सिद्धान्त पद्धति श्रुति शास्त्र प्रवीणयति वृत उपवास पारायण जप तप शुभचरित सन्मति सात्विक भावुक सिद्ध साधक सन्यासी कर्ता निष्काम भक्ति स्वरूप विद्वांस तपस्वी जपता श्रीराम स्तुति विद्याधीश गुरु विद्याधीश गुरु विद्याधीश सद्गुरु विद्याधीश गुरु सुरधेनु सद्धर्म निरत योगी ज्ञान घन सौम्य शांत जितेन्द्रिय वैरागी भक्त जन उद्धारक आश्रयदायक राम नामामृत पानी वीर विठल विद्याधीश गुरु विद्याधीश गुरु विद्याधीश सद्गुरु विद्याधीश गुरु शतमानोत्सवाक केल्लो स्वाम्यान संकल्प सार्थक जल्ले मठ परंपरे यतिवर्यांगेले तप रामनवमिका भक्तगणांक दिल्ले तारक मंत्र दीक्षा 550 कोटी राम नाम जपाचे प्रतीक्षा विद्याधीश गुरु विद्याधीश गुरु विद्याधीश सद्गुरु विद्याधीश गुरु
प्रारंभ जल्लो राम दिग्विजय रथ बदरिकाश्रम चान बसलो श्रीरामु दरबार सहित देशाद्यंत 120 जप केंद्रा परिक्रमु निश्चित चंपा सृष्टि का केंद्र मठ पर्तगाळी तो संपन्न जल्ले व्रत विद्याधीश गुरु विद्याधीश गुरु विद्याधीश सद्गुरु विद्याधीश गुरु जप रामाले व्रत रामाले राममूर्ति प्रतिष्ठापना अयोध्या धाम पर्तगाळींतु हळ्ळे गुरुवर्यान परमदयाळु विद्याधीशांगेले कोर्या चरणा पूजना आशीर्वादा श्रीरक्षेना अम्मि पावना धन्य चल्ले संस्थान विद्याधीश गुरु विद्याधीश गुरु विद्याधीश सद्गुरु विद्याधीश गुरु विद्याधीश गुरु विद्याधीश सद्गुरु विद्याधीश गुरु राम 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 म्हणा राम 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 विद्याधीश गुरुवराक सर्वाले प्रणाम राम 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 म्हणा राम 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 विद्याधीश गुरुवराक सर्वाले प्रणाम रघुकुल तिलक वैलो पर्तगाळिक दक्षिण अयोध्या जल्ले गोमांतक रघुकुल तिलक वैलो पर्तगाळिक दक्षिण अयोध्या जल्ले गोमांतक राम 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 म्हणा राम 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 विद्याधीश गुरुवराक सर्वाले प्रणाम विद्याधीश गुरुवराले दिव्य देणी ग धन्य गोकर्ण मठ धन्य भजक विद्याधीश गुरुवराले दिव्य देणी ग धन्य गोकर्ण मठ धन्य भजक राम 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 म्हणा राम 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 विद्याधीश गुरुवराक सर्वाले प्रणाम पर्तगाळी मूल मठ जल्ले सुंदर सारस्वत समाजाचे भव्य मंदिर पर्तगाळी मूल मठ जल्ले सुंदर सारस्वत समाजाचे भव्य मंदिर राम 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 म्हणा राम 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 विद्याधीश गुरुवराक सर्वाले प्रणाम
दिस गोडवा याजसाठी केला होता अट्टहास याजसाठी केला होता अट्टहास याजसाठी केला होता अट्टहास याजसाठी केला होता अट्टहास आता निश्चिंतीने पावलो विसावा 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 आता निश्चिंतीने पावलो विसावा आता निश्चिंतीने पावलो विसाव खुंटलिया धावा खुंटलिया धावा कृष्णेची याजसाठी केला होता अट्टहास याजसाठी केला होता अट्टहास याजसाठी केला होता अट्टहास शेवटचा दिस गोडवा शेवटचा दिस गोडवा याजसाठी केला होता अट्टहास याजसाठी केला होता अट्टहास कौतुक वाटे जालिया वेचाचे कौतुक वाटे जालिया वेचाचे कौतुक वाटे जालिया वेचाचे नाव मंगळाचे देणे गुणे याजसाठी केला होता अट्टहास याजसाठी केला होता अट्टहास याजसाठी केला होता अट्टहास शेवटचा दिस गोडवा शेवटचा दिस गोडवा याजसाठी केला होता अट्टहास याजसाठी केला होता अट्टहास तुका म्हणे मुक्ती परिणिली नोवरी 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 आता दिवस चारी आता दिवस चारी खेळी मेरी याजसाठी केला होता अट्टहास याजसाठी केला होता अट्टहास शेवटचा दिस शेवटचा शेवटचा दिस गोडवा शेवटचा दिस गोडवा
यादसाठी केला होता अट्टहास, यादसाठी केला होता अट्टहास, यादसाठी केला होता अट्टहास, यादसाठी केला होता अट्टहास. शेवटचा दिस ओ नभाव, शेवटचा दिस, शेवटचा दिस गोड भाव, यादसाठी केला होता अट्टहास, यादसाठी केला होता अट्टहास, यादसाठी केला होता अट्टहास. यामध्ये आहेत 5000 सदाबहार गाणी आणि काही आठवणी. सावळी सुंदर रूप मनोहर, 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 राहो निरंतर हृदयी माझे साव. पिबरे रामरसं, पिबरे रामरसं, रसने पिबरे रामरसं, पिबरे रामरसं, रसने पिबरे रामरसं, पिबरे रामरसं, रसने पिबरे रामरसं, पिबरे रामरसं, रामरसं. जनन मरण भय शोकविदूरं, जनन मरण भय शोकविदूरं, सकल शास्त्र निगमागम सारं, जनन मरण भय शोकविदूरं, सकल शास्त्र निगमागम सारं, पिबरे रामरसं, रसने पिबरे रामरसं, पिबरे रामरसं, रामरसं.
परमहंस आश्रमगीतं शुद्ध परमहंस आश्रमगीतं शुद्ध परमहंस आश्रमगीतं शुद्ध परमहंस आश्रमगीतं शुकशौनक कौशिक मुखपीतं शुद्ध परमहंस आश्रमगीतं शुकशौनक कौशिक मुखपीतं पिबरे रामरसं रसने पिबरे रामरसं पिबरे रामरसं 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 बंदा श्री जनहित जीवन जय हे जागृत जयतु जानकी रमणा जयतु स्वानंद पूर्णा जयतु कानन विहारा जयतु सुजन मंदारा सदयावतु मां भवतारका त्वां वन्देऽहम् त्राता ध्याता सीता नीता श्रीराम याता होता काला दीता दाता श्रीराम मन्दहासं मृदु सुन्दराननं चन्द्रकान्तियुत शान्ति सौख्यदं सन्दधान धनुषं ससायकं वन्दनीय पदमिन्दिरापतिम् चन्द्रामित कान्त्यायुत इन्द्रादमित वृन्द्यानुत सन्धान पर सन्देहर सिंहो श्रीराम जामात जनकामोद जननी सोमजितमाला शतशूरा श्रीराम शील शौर्य निज भाव भव्य मालोल नव्य श्रीराम बाल
बाल सूर्य निज वंश शौर्य त्रैलोक्य पूज्य श्रीराम सोम सूर्य समनेत्र दीप्त शतकोटि जीव श्रीराम वामदेव सन कामरेन्द्र रिपुरावणारि श्रीराम राम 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 मंदहास मृदु सुन्दराननं चन्द्रकान्तियुत शान्ति सौख्यदं सन्दधान धनुषं ससायकं वन्दनीय पदमिन्दिरापतिम् चन्द्रामित कान्त्यायुत इन्द्रादमित व्रञ्जानुत सन्धान पर सन्देहर सिन्धो श्रीराम जामात जनकामोद जननी सोमजित महाराशत शूरा श्रीराम इंदुवदन श्रीराम अरिन्दमन श्रीराम परमबन्धु श्रीराम भावभाज श्रीराम दशरथनन्दन दशमुखभञ्जन दशावतारी जय हे राम पदाभिद कामित जननुत धाम अयोध्या सुत हे राम राम जय राजा राम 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 प्रभु सीताराम राम राम जय राजा राम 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 प्रभु सीताराम रामचन्द्राय जनकराजजा मनोहराय मामकाभीष्टदाय महितमङ्गलम् कोसलेशाय मन्दहासदासपोषणाय वासवादिविनुतसद्वराय मङ्गलम् कुङ्कुमोपेतचन्दनादिचर्चिताय हारकटकशोभिताय भूरिमङ्गलम् ललितरत्नकुण्डलाय तुलसीवनमालिकाय जलजसदृशदेहाय चारुमङ्गलम् रामचन्द्राय जनकराजजा मनोहराय मामकाभीष्टदाय महितमङ्गलम् देवकी सुपुत्राय देवदेवोत्तमाय भावज गुरुवराय भव्यमङ्गलम् पुण्डरीकाक्षाय पूर्णचन्द्रवदनाय अण्डज वाहनाय अतुलमङ्गलम् रामचन्द्राय जनकराजजा मनोहराय मामकाभीष्टदाय महितमङ्गलम् विमलरूपाय विविधवेदान्तवेद्य
रुद्रगिरिवराय सर्वमङ्गलम् रामचन्द्राय जनकराजजामनोहराय मामकाभीष्टदाय महितमङ्गलम् रामचन्द्राय जनकराजजामनोहराय मामकाभीष्टदाय महितमङ्गलम् कोसलेशाय मन्दहासदासपोषणाय वासवादिविनुतसत्वराय मङ्गलम् रामचन्द्राय जनकराजजामनोहराय मामकाभीष्टदाय महितमङ्गलम् कोसलेशाय मन्दहासदासपोषणाय वासवादिविनुतसत्वराय मङ्गलम् रामचन्द्राय जनकराजजामनोहराय मामकाभीष्टदाय महितमङ्गलम् कोसलेशाय मन्दहासदासपोषणाय वासवादिविनुतसत्वराय मङ्गलम् विद्याधिराजतीर्थानां करकञ्जसमुद्भवम् विद्याधीशं गुरुं वन्दे मधुविद्या विद्या प्रवृद्धये विद्याधिराजाङ्गेले करसञ्जात विद्याधिराजाङ्गेले करसञ्जात विद्याधीश सद्गुरु विद्याधीश गुरु विद्याधीश गुरु विद्याधीश सद्गुरु विद्याधीश गुरु मध्वमत सिद्धान्त पद्धति श्रुति शास्त्र प्रवीणयति व्रत उपवास पारायण जप तप शुभचरित सन्मति सात्विक भावुक सिद्ध साधक सन्यासी कर्ता निष्काम भक्ति स्वरूप विद्वांस तपस्वी जपता श्रीराम स्तुति विद्याधीश गुरु विद्याधीश गुरु विद्याधीश सद्गुरु विद्याधीश गुरु सुरधेनु सद्धर्म निरत योगी ज्ञान घन सौम्य शांत जितेन्द्रिय वैरागी भक्त जन उद्धारक आश्रयदायक राम नामामृत पानी वीर विठल राम देव आराधको वर्तगा
विद्याधीश गुरु विद्याधीश गुरु विद्याधीश सद्गुरु विद्याधीश गुरु शतमानोत्सवाक केल्लो स्वाम्यान संकल्प सार्थक जल्ले मठ परंपरे यतिवर्यांगेले तप रामनवमिका भक्तगणांक दिल्ले तारक मंत्र दीक्षा 550 कोटी रामनाम जपाचे प्रतीक्षा विद्याधीश गुरु विद्याधीश गुरु विद्याधीश सद्गुरु विद्याधीश गुरु कृष्ण द्वादशी तिथि प्रारंभ जल्लो राम दिग्विजय रथ बदरिकाश्रम चान बसलो श्रीरामु दरबार सहित देशाद्यंत 120 जप केंद्रा परिक्रमु निश्चित चंपा सृष्टि का केंद्र मठ पर्तगाळी तो संपन्न जल्ले व्रत विद्याधीश गुरु विद्याधीश गुरु विद्याधीश सद्गुरु विद्याधीश गुरु जप रामाले व्रत रामाले राममूर्ति प्रतिष्ठापना अयोध्या धाम पर्तगाळींतु हळ्ळे गुरुवर्यान परमदयाळु विद्याधीशांगेले कोर्या चरणा पूजना आशीर्वादा श्रीरक्षेना अम्मि पावना धन्य चल्ले हैं संस्थान विद्याधीश गुरु विद्याधीश गुरु विद्याधीश सद्गुरु विद्याधीश गुरु विद्याधीश सद्गुरु
तनूरज गुणाभिरामा पुत्र कामिष्ठी यागान दशरथाक मिळलो लोकाभिरामा ओ श्रीराम जय राम जय जय रामा श्रीराम जय राम जय जय राम ओ श्रीराम जय राम जय जय रामा श्रीराम जय राम जय जय राम विश्वामित्र प्रिय चाप बाणधर सत्यसंध बालरामा सरयुतीरातो मंत्र उपदेशु दिव्यायुध प्राप्ति श्रीरामा ताटकी संहार सुबाहु मर्दना सत्य विक्रम गंगा रामा कमल नयना दशरथ तनया शांत मूर्ति आनंद राम ओम श्रीराम जय राम जय जय रामा श्रीराम जय राम जय जय राम ओम श्रीराम जय राम जय जय रामा श्रीराम जय राम जय जय राम राजीव लोचन अहल्योद्धारक पतित पावन श्रीरामा रघुवराले चरण स्पर्शान शापमुक्त जल्लिति रामा गौतम अहलिक धन्य किल्ले परम अनुग्रहान प्रभोतम नितवक्तार गीता मित्र
बांधवांक नमस्कार. श्री संस्थान मङ्गलम् श्री हरिगुरुभ्यो नमः. सर्व समाज बांधवांक नमस्कार. श्री संस्थान गोकर्ण पर्तगाळी जीवोत्तम मठाचे सार्ध पंचशतमानोत्सव कार्यक्रमाचे द्वितीय दिवस 28 नोव्हेंबराक परमपूज्य स्वाम्याले दिव्य हस्तान आणि आमगेले देशाचे प्रधानमंत्रीले उपस्थितींतू हे 550 वर्साचे उडगासा खातीर 550 रुपये डिनॉमिनेशनाचे कॉइन आणि इंडियन पोस्ट डिपार्टमेंटा वतीन स्पेशल पोस्ट कवर आणि स्टॅम्प रिलीज जाल्लो आसा. तुमकां हे एक स्मरणिका घेवका म्हूण आसल्यार पर्तगाळी मठ 550.org हे सायट मुखांतर बूक करीता. हे सायटांतू तुमकां 3 कॅटेगरीचे कममेरेटिव्ह कॉइन आसा. एक इनॉग्रल फ्रेम ताका 15,550 आणि एक स्टँडी ताका 8,550 आणि कप्पा बॉक्स कॅटेगरी हाका 6,550 आणि स्टॅम्प आणि स्पेशल पोस्टल कवराक 550 रुपीज अशी एक प्राईज दवरला आसा. हे 3 कॉयनां उठू तुमकां परमपूज्य स्वाम्यालय मंत्राक्षता आणि स्पेशल पोस्ट कवर आणि स्टॅम्प बी मेळचे आसा. हे स्मरणिका लिमिटेड आशिल्ल्या निमित्तान बूक करच्याक डिसेंबर 15 तारखेपर्यंत मात्र अवकाश आसा. तुम्ही पेमेंट कंप्लीट केल्ले 60 वर्किंग डेज भितर तुम्ही ऑर्डर केल्ले स्मरणिका तुमकां घर पावोवचे वेवस्था आमी करताची. हे एक अवकाशाचे सदुपयोग सर्व समाज बांधवांना करून घेवका म्हणून सार्ध पंचशतमानोत्सव कमिटी वतीन विनंती करता आसाची. धन्यवाद.
ಬೆರ್ತು ಬರ್ತಾನೆ ಫುಲ್ಲು ಕ್ಲೋಸ್ ಬರ್ತಾವಲ್ಲ ಅರೇನಾ ನಾನು ಇಂಥ ಕೈ ಬೆರ್ತು ಬರ್ತಾನೆ ಕ್ಲೋಸ್ ಮಾಡ್ಬಾರ ಫುಲ್ಲು ವೈಡ್ ಬರ್ತಾನೆ ಮೂಲ ಆಟ ಬರ್ತದೆ ಮೂಲ ಆಟ ಬರ್ತದೆ ಸರಿ ಎರಡು ಹೆಕ್ಟರ್ ಮಾಡಿ ಸರಿ ಉಂಟು ಏನು ಸರ್ ಲೈಟ್ ಸರಿ ಉಂಟು ಸ್ವಲ್ಪ ಕೆಂಪು ಅವಾಗ ಉಂಟೆ ಕೆಲವಿಲ್ಲ ಸರಿ ಲೈಟ್ ಬಟ್ಟ ಸರಿ ಬರ್ತದೆ ಇದನ್ನು ಫುಲ್ ಕೆಂಪು ಮೂಲ ಕೆಂಪು ಬರ್ತದೆ रामपदाभिदकामितजननुतधाम राम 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 म्हणा राम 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 विद्याधीश गुरुवराक सर्वाले प्रणाम राम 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 म्हणा राम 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 विद्याधीश तिलक वैलो पर्त गाडिक दक्षिण अयोध्या जल्ले गोमांतक रघुकुल तिलक वैलो पर्त गाडिक दक्षिण अयोध्या जल्ले गोमांतक राम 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 म्हणा राम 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 विद्याधीश गुरुवरांक सर्वाले प्रणाम विद्याधीश गुरुवराले दिव्य देणी ग धन्य गोकर्ण मठ धन्य भजक विद्याधीश गुरुवराले दिव्य देणी ग धन्य गोकर्ण मठ धन्य भजक राम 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 म्हणा राम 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 विद्याधीश गुरुवरांक सर्वाले प्रणाम मङ्गलम् श्री हरिगुरुभ्यो नमः. सर्व समाज बांधवांक नमस्कार. श्री संस्थान गोकर्ण पर्तगाळी जीवोत्तम मठाचे सार्ध पंचशतमानोत्सव कार्यक्रमाचे द्वितीय दिवस 28 नोव्हेंबराक परमपूज्य स्वाम्याल्या दिव्य हस्तान आणि आमगेल्या देशाचे प्रधानमंत्रीले उपस्थितींतू हे 550 वर्साच्या उडगासा खातीर 550 रुपये डिनॉमिनेशनाचे कॉइन आणि इंडियन पोस्ट डिपार्टमेंटा वतीन
स्पेशल पोस्ट कवर आनी स्टॅम्प रिलीज जल्ल आसा. तुमकां हे एक स्मरणिका घेवका म्हूण आसल्यार पर्तगाळी मठ 550.org हे सायट मुखांतर बूक कर येता. हे सायटांतू तुमकां 3 कॅटेगरीचे कॉममेरेटिव्ह कॉइन आसा. एक इनॉग्रल फ्रेम ताका 15,550 आनी एक स्टँडी ताका 8,550 आनी कप्पा बॉक्स कॅटेगरी हाका 6,550 आनी स्टॅम्प आनी स्पेशल पोस्टल कवराक 550 रुपीज अशी एक प्राइज दवरला आसा. हे 3 कॉयनां उट्ट तुमकां परमपूज्य स्वाम्यालय मंत्राक्षता आनी स्पेशल पोस्ट कवर आनी स्टॅम्प बी मेळचे आसा. हे स्मरणिका लिमिटेड आशिल्ल्या निमित्तान बूक करच्याक डिसेंबर 15 तारखे पर्यंत मात्र अवकाश आसा. तुम्ही पेमेंट कंप्लीट केल्ले 60 वर्किंग डेज भितर तुम्ही ऑर्डर केल्ले स्मरणिका तुमकां घर पावोवचे वेवस्था आमी करताची. हे एक अवकाशाचे सदुपयोग सर्व समाज बांधवांना करून घेवका म्हणून सार्ध पंचशतमानोत्सव कमिटी वतीन विनंती करता आसाची.
विद्याधीश गुरु विद्याधीश सद्गुरु विद्याधीश गुरु मध्वमत सिद्धान्त पद्धति श्रुति शास्त्र प्रवीणयति वृत उपवास पारायण जप तप शुभचरित सन्मति सात्विक भावुक सिद्ध साधक सन्यासी कर्ता निष्काम भक्ति स्वरूप विद्वांस तपस्वी जपता श्रीराम स्तुति विद्याधीश गुरु विद्याधीश गुरु विद्याधीश सद्गुरु विद्याधीश गुरु सुरधेनु सद्धर्म निरत योगी ज्ञान घन सौम्य शांत जितेन्द्रिय वै मंगलम् श्री हरिगुरुभ्यो नमः. सर्व समाज बांधवांक नमस्कार. श्री संस्थान गोकर्ण पर्तगाळी जीवोत्तम मठाचे सार्ध पंचशतमानोत्सव कार्यक्रमाचे द्वितीय दिवस 28 नोव्हेंबराक परमपूज्य स्वाम्याले दिव्य हस्तान आणि आमगेले देशाचे प्रधानमंत्रीले उपस्थितींतू हे 550 वर्षाचे उडगासा खातीर 550 रुपये डिनॉमिनेशनाचे कॉइन आणि इंडियन पोस्ट डिपार्टमेंटा वतीन स्पेशल पोस्ट कवर आणि स्टॅम्प रिलीज जाल्लो आसा. तुमकां हे एक स्मरणिका घेवका म्हूण आसल्यार पर्तगाळी मठ 550.org हे साईट मुखांतर बुक करीत. हे साईटांतू तुमकां 3 कॅटेगरीचे कॉमेमोरेटिव्ह कॉइन आसा. एक इनॉग्रल फ्रेम ताका 15,550 आणि एक स्टँडी ताका 8,550 आणि कप्पा बॉक्स कॅटेगरी हाका 6,550 आणि स्टॅम्प आणि स्पेशल पोस्टल कवराक 550 रुपीज अशी एक प्राइज दवरला आसा. हे 3 कॉइनां उट्ट तुमकां परमपूज्य स्वाम्यालय मंत्राक्षता आणि स्पेशल पोस्ट कवर आणि स्टॅम्प बी मेळचे आसा. हे स्मरणिका लिमिटेड आशिल्ल्या निमित्तान बुक करच्याक डिसेंबर 15 तारखेपर्यंत मात्र अवकाश आसा. तुम्ही पेमेंट कंप्लीट केल्ले 60 वर्किंग डेज भितर तुम्ही ऑर्डर केल्ले स्मरणिका तुमकां घर पावोवचे व्यवस्था आमी करताची. हे एक अवकाशाचे सदुपयोग सर्व समाज बांधवांना करून घेवका म्हणून सार्ध पंचशतमानोत्सव कमिटी वतीन विनंती करता आसाची. धन्यवाद. मंगलम् आश्विज कृष्ण द्वादशी तिथि प्रारंभ जल्लो राम दिग्विजय रथ बदरिकाश्रम चान बसलो श्रीरामु दरबार सहित देशाद्यंत 120 जप केंद्रा परिक्रमु निश्चिता चंपा सृष्टि का केंद्र मठ पर्तगाळी तो संपन्न जल्ले व्रत विद्याधीश गुरु विद्याधीश गुरु विद्याधीश सद्गुरु विद्याधीश गुरु जप रामाले व्रत रामाले
स्थापना अयोध्या धाम कर्तगाळीन्तु हळ्ळे गुरुवर्यान परमदयाळु विद्यादिशांगेले कोर्या चरणा पूजना आशीर्वादा श्रीरक्षेना अम्मि पावना धन्य चले हैं संस्थाना विद्याधीश गुरु विद्याधीश गुरु विद्याधीश सद्गुरु विद्याधीश गुरु विद्याधीश गुरु विद्याधीश सद्गुरु विद्याधीश गुरु राम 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 म्हणा राम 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 विद्याधीश गुरुवराक सर्वाले प्रणाम राम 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 म्हणा राम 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 विद्याधीश गुरुवराक सर्वाले प्रणाम रघुकुल तिलक वैलो पर्तगाळिक दक्षिण अयोध्या जल्ले गोमांतक रघुकुल तिलक रामचंद्राय जनकराजजा मनोहराय मामकाभीष्टदाय महितमङ्गलम् कोसलेशाय मन्दहासदासपोषणाय वासवादिविनुतसद्वराय मङ्गलम् कुङ्कुमोपेत चन्दनादिचर्चिताय हारकटकशोभिताय भूरिमङ्गलम् ललितरत्नकुण्डलाय तुलसीवनमालिकाय जलजसदृशदेहाय चारुमङ्गलम् रामचन्द्राय जनकराजजा मनोहराय मामकाभीष्टदाय महितमङ्गलम् देवकी सुपुत्राय देवदेवोत्तमाय भावज गुरुवराय भव्यमङ्गलम् पुण्डरीकाक्षाय पूर्णचन्द्रवदनाय अण्डज वाहनाय अतुलमङ्गलम् रामचन्द्राय जनकराजजा मनोहराय मामकाभीष्टदाय महितमङ्गलम् विमलरूपाय विविधवेदान्तवेद्याय सुमुखचित्तकामिताय शुभदमङ्गलम् रामदासाय मृदुलहृदयकमलवासाय स्वामी भद्रगिरिवराय सर्वमङ्गलम् रामचन्द्राय जनकराजजा मनोहराय मामकाभीष्टदाय महितमङ्गलम् श्री हरिगुरुभ्यो नमः. सर्व समाज बांधवांका नमस्कार.
श्री संस्थान गोकर्ण पर्तगाळी जीवोत्तम मठाचे सार्ध पंचशतमानोत्सव कार्यक्रमाचे द्वितीय दिवस 28 नोव्हेंबराक परमपूज्य स्वाम्याल्या दिव्य हस्तान आणि आमगेल्या देशाचे प्रधानमंत्रीले उपस्थितींतू हे 550 वर्साच्या उडगासा खातीर 550 रुपये डिनॉमिनेशनाचे कॉइन आणि इंडियन पोस्ट डिपार्टमेंटा वतीन स्पेशल पोस्ट कवर आणि स्टॅम्प रिलीज जाल्लो आसा. तुमकां हे एक स्मरणिका घेवका म्हूण आसल्यार पर्तगाळी मठ 550.org हे सायट मुखांतर बूक करीत. हे सायटांतू तुमकां 3 कॅटेगरीचे कममेरेटिव्ह कॉइन आसा. एक इनॉग्रल फ्रेम ताका 15,550 आणि एक स्टँडी ताका 8,550 आणि कप्पा बॉक्स कॅटेगरी हाका 6,550 आणि स्टॅम्प आणि स्पेशल पोस्टल कवराक 550 रुपीज अशी एक प्राईज दवरला आसा. हे 3 कॉइनां उट्ट तुमकां परमपूज्य स्वाम्यालय मंत्राक्षता आणि स्पेशल पोस्ट कवर आणि स्टॅम्प बी मेळचे आसा. हे स्मरणिका लिमिटेड आशिल्ल्या निमित्तान बुक करच्याक डिसेंबर 15 तारखे पर्यंत मात्र अवकाश आसा. तुम्ही पेमेंट कंप्लीट केल्ले 60 वर्किंग डेज भितर तुम्ही ऑर्डर केल्ले स्मरणिका तुमकां घर पावोवचे व्यवस्था आमी करताची. हे एक अवकाशाचे सदुपयोग सर्व समाज बांधवांना करून घेवका म्हणून सार्ध पंचशतमानोत्सव कमिटी वतीन विनंती करता आसाची. धन्यवाद.